सर्वेस्प तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. सांजुआं परमने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुमका सोमिया. जुआंचो शुभ वर्तमान आवाजवर 9 आणि वळी 1 तावन 40 आणि 1 पर्यंत. John's Gospel chapter 9 and verses 1 to 41. जल्मातून कुर्डो असलेल्याक जेजू बरो करता. जेजू आपली वाट धरून वेता आसतना जल्मातून कुर्डो जावन असलेल्या एकल्याक ताणें देखलो. ताच्या शिसांनी ताच्या लागीं विचारलें, मेस्त्री, वो कुर्डो जावन जल्मोक कोणाचें पाताक कारण? ताचें की ताच्या आवय बापायचें? जेजून तांकां जाप दिली, ह्या मनशान वा ताच्या आवय बापायन पाताक केल्या म्हणून न्हय, पूण देवाची पदवी ताचे थंय कार्यान दिसून येवचे पसत तो असो जल्मालो. दीस बुडासर म्हाका धाडलेल्यांची कामां आमी करूंक जाय. रात येवची जाली, तोळ कोणाच्यानी काम करूंक जायना. हांव संवसारांत आसा सर हांव संवसाराचो उजवाड. इतलें म्हणून ताणें धरणीर थिंपी उडयली. थिंपयेन माती कालयली आनी कालयलेली माती कुर्ड्याच्या दोळ्यांक सारोवन वस आनी सिलोहाम तळ्यांत धुवन काड म्हूण सांगलें. सिलोहाम म्हळ्यार धाडलोलो म्हणून अर्थ. कुर्डो गेलो आनी ताणें धुलें आनी दिश्ट मेळून तो फाटीं परतलो. तोळ ताच्या शेजारची आनी हाच्या आदीं तो भीक मागतना ताका पळयल्ली म्हणाली, भीक मागूंक बसून आसतलो हस्स न्ही? थोडी म्हणाली हस्स तो. हेर म्हणाली न्हय, हो ताचे बरी दिसता मात्र. तो त्या मनशानच म्हळें हांवूच तो. ताणें ताका विचारलें, तर तुजे दोळे कशे उक्ते जाले? ताणें जाप दिली, जेजू नांवाच्या एकल्यान इल्ली माती कालोवन म्हज्या दोळ्यांक लायली. उपरांत सिलोहाम तळ्याक वस आनी धू म्हणून ताणें म्हाका सांगलें. हांवें वचून धुतस म्हाका दिश्ट मेळ्ळी. ताणें विचारलें, तो खंय आसा? ताणें म्हळें, हांव नेना. फारिजेव बरो जाल्ल्याची तणकी करतात. तो तांणी आदीं कुर्डो आसलेल्याक फारिजेवां हुजीर व्हेलो. जेजून माती कालोवन ताचे दोळे उगडलेले तो दीस शनवार. ताका दिश्ट कशी मेळ्ळी म्हणून फारिजेवांनी ताचे लागीं परत्यान विचारलें. ताणें म्हळें, ताणें इल्ली माती कालोवन म्हज्या दोळ्यांक लायली. हांवें धुलें आनी आतां म्हाका दिसता. तोळ फारिजेवां मदले थोडे म्हणाले, हो देवाचो मनीस न्हय, कित्याक तो साबात पाळिना. पूण हेर म्हणाले, एक पातकी मनशान असली करचीं जाल्यार कशें? अशें तांचे मदें विवाद उपजालो. देखून फारिजेव परत्यान ताचे लागीं विचारी, ताणें तुजे दोळे उगडले म्हणटाय न्ही? आसूं तर ह्या मनशा विशयान तूं कितें म्हणटाय? ताणें म्हळें, तो एक प्रवादी. तो मनीस न्ही जाय की आदीं कुर्डो आनी उपरांत ताका दिश्ट मेळ्ळी म्हणून पातयेवंक जुदेव काबूल जाले नात. देखून ताच्या आवय बापायक आपोवंक धाडन. हो तुमचो पूत मू? जल्मातावन तो कुर्डो म्हूण तुमी म्हणटात अस्वे, तर आतां ताका दोळे दिसतात कशे? म्हणून तांणी सवालां केलीं. ताच्या आवय बापायन जाप दिली, हो आमचो पूत आनी तो जल्मातावन कुर्डो हें आमी जाणाव. पूण ताका आतां दिसता कशें आनी कोणें ताचे दोळे उक्ते केले हें आमी नेनाव. ताचे लागींच विचारा, तो प्रायसो आपणा विशयान तस्सो सांगतलो. जुदेवांच्या भियान ताच्या आवय बापायन अशें म्हळें. कित्याक कोणी जेजू क्रिस्त म्हणून पासारी जाल्यार ताका सिनागोगा भायर घाली जाय म्हूण जुदेवांनी हाच्या आदींच थारायिल्लें. देखून ताच्या आवय बापायन तो प्रायसो ताचे लागींच विचारा म्हणून म्हळें. अशें आदीं कुर्डो आसलेल्या त्या मनशाक जुदेवांनी दुसरे फावटी आपयलो आनी ताका सांगलें, देवाचें नांवें सोपूत घालन सत सांग. तो मनीस पातकी म्हणून आमी जाणाव. ताणें जाप दिली, तो पातकी वा न्हय तें हांव नेना. इतलें मात्र हांव जाणा, हांव आदीं कुर्डो आसलो पूण आतां म्हाका दिसता. ताणें ताका विचारलें, ताणें तुका कितें केलें? तुजे दोळे ताणें कशे उक्ते केले? ताणें जाप दिली, एक फावटी हांवें तुमकां सांगून जालें,
पूण तुमी ताका खान दिले नात. परत्यान तुमकां कित्याक तें आयकाच जाय जालां? तुमी ताचे शीस जावंक कुशी व्हरतात कितें? तितल्यार ते ताका खिंडून म्हणाले, तूं ताचो शीस, आमी मोइजेचे शीस. मोइजे लागीं देव उलयल्लो म्हणून आमी जाणा, पूण हो मनीस खंय तावन आयला तें आमी नेना. त्या मनशान जाप दिली, विचित्र संगत ही, म्हजे दोळे उगडलेलो मनीस हो, तरी तो खंयचो म्हणून तुमी नेनात. देव पातक्यांक आयकना म्हणून आमी जाणा, पूण आपणाची भक्त आदारन आपणाची कुशी करतल्यांक तो खंडीत आयकता. कुर्डो जावन जल्मल्ल्यांचे दोळे कोणेंय उक्ते केले म्हणून आमी येदोळ पर्यंत आयकल्ले ना. हो देवाचो मनीस न्हय जाल्लो जाल्यार तो कितेंच करूंक शकतो ना. तांणी ताका म्हळें, पातकांत जल्मून ल्हान व्हड जाल्लो तूं आमकां शिकोवंक भायर सरलाय कितें? आनी तांणी ताका भायर घालो. अत्मी कुर्डेपण. ताका भायर घाल्ली खबर जेजूच्या कानांत पडली. तो ताका मेळ्ळो तेन्ना जेजून ताका विचारलें, देवाच्या पुताक तूं सत म्हणटाय? ताणें जाप दिली, सायबा तो कोण म्हणून म्हाका सांग, हांव सत म्हणटां. जेजून ताका म्हळें, तुवें ताका पळयलाय, तुजे लागीं उलयता तोच तो. ताणें म्हळें, हांव सत म्हणटां सुमिया. आनी सर पडोवन जेजूक ताणें नमस्कार केलो. तितल्या जेजून म्हळें, नितीचें पायसल दिवंक म्हणून हांव ह्या संवसारांत आयलां. कुर्ड्यांक दिश्ट मेळच्याक आनी दिश्ट आसलेल्यांनी कुर्डे जावच्याक हांव आयलां. ताच्या सांगात आसलेल्या थोड्या फारीजेवांनी आयकून ताचे लागीं विचारलें, तर आमी कुर्डे गाय? जेजू तांकां म्हणालो, तुमी कुर्डे जाल्ले जाल्यार तुमी गुन्यांवकार जाते नात. पूण आमकां सारकें दिसता म्हूण तुमी म्हणटात जाल्ल्यान तुमी पातकांतच आसात. देवाचें उतर हें वाखणीत का क्रिस्ता. कुर्ड्यांक दिश्ट मेळचे खातीर आनी दिश्ट आसलेल्यांनी कुर्डे जावचे खातीर हांव आयलां म्हणटा जेजू. देखून आमच्या थंय कितलें कुर्डेपण आसा म्हणल्यार आज आमकां कळटलें. आमच्याच कुटुंबांत हांव, आमच्याच सैऱ्या दैऱ्या मदले, आमच्याच शेजारी, आमच्याच पिरकजींतले, आमच्याच गांवांतले, समाजांतले, तशेंच राज्यांतले, देशांतले, तांचे घर सोडणगी, घरदारांत आशिल्ल्या आपणाच्या कुटुंबादारांक सोडणगी, सैऱ्यांदारांक सोडणगी कित्याक भायर वेतात? आतां जायते जाण तुमी गेल्ल्यात, जल्माल्ल्यात खंय ती चिंतून पळया, शिकिल्ल्यात व्हड जाल्ल्यात खंय सर चिंतून पळया. गांव कित्याक सोडलो तुमकां असो विचारा. माय बाबाक नाजाल्यार भाव भयणीक, बैले भुरग्यांक सोडून कित्याक तुमी घर सोडून न्हू आनी एका जाग्याक गेल्ल्यात? आनी त्या जाग्याक गेल्ल्या उपरांत तो जागो सोडून आनी दुसऱ्या जाग्याक कित्याक गेल्ल्यात? आनी तोय जागो सोडून न्हू आनी चड पयस कित्याक गेल्ल्यात? आनी वचून तसात. पयलें गांवांत रावल्यार हेमकोंड म्हणून, बंबय गेल्यार सर्ग म्हणून, बंबयंत खरगां येताना दुबय जाता सर्ग म्हणून, आनी दुबय आसतना दाबाव पडटना खंय कॅनडा या अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया आनी कितें सर्ग म्हणून चिंतून आमी गांवांत घांव बदलून जेवून आसा भाव भयणी. ह्या सुटकेच्या रेत्र्या वेळार म्हणजे एका शिकोवण्यांत हांवें सांगलें, ह्या संवसारांत मनीस खंयसरी सुरक्षीत ना. ह्या संवसारांत मनीस खंयसरी खंयच्याय गांवांत, खंयच्याय जाग्यार सुरक्षीत ना, खंयच्याय देशांत सुरक्षीत ना. मनीस सुरक्षीत आसा एकच जाग्यार. आनी तेका म्हणून विचारलेल्या वेळार तांणी म्हळें सरकार म्हणून ना, आमी संवसारांत आसतना सुरक्षीत, आमी जेजू सवें आसल्यार मात्र, जेजूच्या एकवटांत आसल्यार मात्र, जेजूच्या मोगांत आसलेल्या मात्र, जेजूच्या उजवाडांत आसलेल्यार मात्र न्ही, जेजू सांगात ताच्या पांया तळा मरये बरी बसून आसता जाल्यार मात्र आमी सुरक्षीत. हांवें रावसो गांव तो, हांवें वेसो देश तो,
हांवें भोंवसो संवसार म्हजो कांय स्वंत न्ही हांवें रावसो गांव तो हांवें वेसो देश तो हांवें भोंवसो संवसार म्हजो कांय स्वंत ना त्या परगांवांत ना त्या परदेशांत ना त्या विदेशांत हांव सुरक्षीत न्ही ना त्या परगांवांत ना त्या परदेशांत ना त्या विदेशांत हांव सुरक्षीत न्ही यात्रेक यात्रेक सर्व आमी यात्रेक पयनार पयनार आसा हांव पयनार जल्मल्या जियेल्या देस रात वावुरल्या संवसार सांडून वेतेल्या एक देस यात्रेक यात्रेक सर्व आमी यात्रेक पयनार पयनार आसा हांव पयनार मोल्या जियेल्या देस रात वावुरल्या संवसार सांडून वेतेल्या सर्वांक सांडून वेतेल्या सखड सांडून वेतेल्या देखून परगांवांत वावर करची एकली भयण हांगा गांवाक आयल्या वेळार शुक्रार शेनवार हांगाच येवंक ती सुकाना व्यवस्थित रितीर हांगा ती गांवांत आसतना 2 या 3 म्हयने रेजर आसल्यार हांगासर रेतेरेक येवंक ती सुकाना पूण त्या भयणीन गांवांतच जागो कान गेला गांवांतच घर बांदला आनी तिच्या कुटुंबादारांत तिच्या सैऱ्यांदारांत पयस जागो काडून घर बांदून तिणें हांगासर रावाजें म्हण चिंतून तिणें घर बांदिल्लें पूण आयले वार ती फाटीं वेताना खंयसर ती काम करूंक वेता थंयसर फाटीं वेताना तिणेंच म्हाका सांगिल्लें म्हाका हांगा शांती ना फादर म्हाका हांगा शांती ना फादर थंय गेल्यार हांव जालें म्हजें काम जालें म्हजो जेजू जालें उरलें कोणी म्हज्या खबरेक येनात फादर देखून म्हजे कडेन जोडिल्लें आसा वय मात्र न्ही म्हाका कामी आसा वय पूण म्हाका हांगा रावोंक नाका फादर म्हाका थंयच फाटीं वचूंक जाय फादर थंय गेल्यार म्हाका कांयच कोणाचें उपाद्र नात फादर हांव जालीं म्हजें काम जालें म्हजें मागणें जालें तुमची शिकोवण आयकून जाली सगळो दीसभर आनी म्हज्या इतल्याक कोणाच्यो दोशी नात फादर म्हणून ती फाटीं गेल्या परगांवाक पूण उरले परगांवा फाटीं गेल्या त्या खातीर न्ही विटामीन एम जोडच्या खातीर विटामीन एम विटामीन एम म्हळ्यार तुमकां कळल्यार पुरो एक फावट एकलो येसाक एका कुटुंबाक भेट दिता कुटुंबाक भेट दिवन सगळ्यां कडेन बसून उलयता तांकां उदकाचे उतार दिता बावडटान तांणी जे म्हूण सांगता एकामेका तांणी सोसून वरीचे एकामेका तांणी सुदारसी जे म्हूण सांगता सांगता निमाणे पाद्र्यापान एक सवाल विचारलें हें आयकतात गी नांगी देवाचे उतर मानून घेतात गी नांगी म्हणून सोदून काडूंक पाद्र्यापान सवाल विचारलें तर तुमी आसात माव माय आसात पूत सून आसा नात्रां आसात देर आसात सकट तुमी एकाच घरांत तुमी सकट हांगा जिवन आसात तर तुमकां कितल्या जाणांक सर्गाक वचूंक जाय म्हणटाना सगळ्यांनी हात उबारलो सुनेन एकल्यान शिवाय सगळ्यांनी हात उबारलो आमकां खंय वचूंक जाय सर्गाक वचूंक जाय म्हणून सगळ्यांनी हात उबारतना सुनेन हात उबारूंक ना पाद्र्यापान विचारलें तांकां सगळ्यांक सर्गाक वचूंक जाय तुका वचूंक नाका गी म्हणटाना सून म्हणाली ती सगळीं सर्गाक गेल्यार म्हाका हांगाच सर्ग न्ही फादर म्हणाली ती सगळीं गेल्यार तुजे भोंवतणी तूं एकलोच आसा जेजू एकलोच आसा तर हांगाच सर्ग भाव भयणीनो जेन्ना तुजे भोंवतणी आसा तर जेजूक वळखानातलें सतमानिनातलें जेजू एकवटान नातलें खाळोकांत आसलें तुका सर्ग जायना तुका जाता खर्ग देखून तूं जेजू एकवटांत रावा जेजूच्या मोगांत हांव रावता जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता जेजूच्या मोगांत हांव रावता जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता तो म्हाका दलयता तो म्हाका न्हिदयता तो म्हाका दलयता तो म्हाका न्हिदयता शांतेच्या बंदराक हांव पावता शांतेच्या बंदराक तुमच्या पैकी कितल्या जाणांक दोळ्यांक दिश्ट आसा हात उबारा थोड्यांक नांगी दिश्ट गैरी जाल्ले कोणाक दोळ्यांक वक्लां आसात वक्लां हात उबारा
कोणाक दोळ्यांची इल्ली कितें हें म्हणटात दिश्ट उणी जाले हात उबारा. कोणाचे दोळ्यांचे कॅट्रॅक्ट ऑपरेशन जालां हात उबारा. कोणाचे रेटिनाचे कितें प्रॉब्लेम आसलें तेंय ऑपरेशन जावन कोणाचे सारकें जालां कोणी आसा जाल्यार हात उबारा. ही दोळ्यांची दिश्ट जोडच्या खातीर तुमचे रेटिना सारकें करूंक, तुमचे कॅट्रॅक्ट सारकें करूंक, आमच्या दोळ्यांची दिश्ट सारकी करूंक वखलांक आमी पयशे दिता, डॉक्टराक आमी पयशे दिता, सर्जरी केल्ल्याक आमी पयशे दिता. मात न्ही कितले फावटी डॉक्टरान आपयल्यार रे थंय वचून आमी पयशे खर्चिता. वय मू आत्मीक दिश्ट जोडूंक कितले खर्चिल्यात तुमी? आत्मीक दिश्ट जोडूंक कितले खर्चिल्यात तुमी? हे आज हर एकल्यानी विचारीचे. आमकां हर एकल्या दोळ्यांची दिश्ट आसा, पूण आत्मीक दिश्ट कितली तुवें आनी हांवें आमी जोडल्या? कोणे आत्मीक दिश्ट जोडल्या तांकां हो संवसार मेला. देखीन हांव उक्त्यान सांगता, म्हाका आत्मीक दिश्ट मेळ्ळ्या देवन म्हाका सव मेला, म्हज्या कुटुंबाच्यांक हांव मेला. तांणी पुरू ना तितलेंच, पूण हांव मेला. म्हज्या सैऱ्या धैर्यांक हांव मेला, म्हज्या इश्टमंत्रांक हांव मेला, म्हज्या समाजाक हांव मेला. ह्या देशाक मात्र न्ही, सगळ्या संवसाराक हांव मेला. कित्याक म्हाका मेळ्ळ्या आत्मीक दिश्ट देखून ह्या संवसाराक हांव कुड्डो जाला. ते सांगतना तुमकां बेजार जाता, पूण म्हाका बेजार जायना. ह्या संवसाराक आनी ताच्या वस्तूंक हांव कुड्डो जाला. जुवांचें पयलें पत्र आवाजवर 2:15-17 1 John chapter 2:15-17 कितें म्हणटा? या संसाराक आणि तातूंत असलेल्या वस्तूंक तुम्ही भुला देखून नाकात. हांव भुलाना, खंयच्याच वस्तूंक हांव भुलाना. हांव कुड्डो जाला देखून ह्या संवसाराक हांव भुलाना, संवसाराच्या खंयच्याच वस्तूक हांव भुलाना. देखून भुला नाकात म्हणटा देवाचें उतार. जो कोण संसाराचो मोग करता आनी कोण कुड्डो जावना ह्या संवसाराक, तो संवसाराचो मोग करता, ताचे थंय बापाचो मोग ना. देखून तो बापाचो मोग करूंक शकना. देखून हांवें सांगलें संवसाराक कुड्डे जाया. ह्या संवसाराक कुड्डे जाया. नाजाल्यार व्हडलो भावान सांगलें न्ही की हांव मोग करता जेजू, हांव मोग करता जेजू करूंक जायना. संवसाराक आमी कुड्डे जायना तर जावंक ना तर आमकां कोणाक देवाचो मोग करूंक जायना. देखून तो कितें वाचलें परत्यान वाच? या संसाराक आणि तातूंत असलेल्या वस्तूंक तुम्ही भुला ह्या नाकात. संवसाराक तुमी भुला नाकात. कुड्डे जाल्यात तर तुमी भुलानात. खंयच्याच वस्तूंक तुमी भुलानात. खंयसरी वचूंक तुमी भुलानात. कितें घेवंक तुमी भुलानात. कितें खावंक तुमी भुलानात. कितें संवसारी रितीन बरें बरें न्हेसोवंक तुमी भुलानात. पार्ट्यो करूंक, दाबाजो करूंक, संभ्रम करूंक, जुबल्यो आचरण करूंक तुमी भुलानात. कोण ह्या संवसाराक कुड्डो जाला तो मात्र हें उतर पाळूंक शकता. आनी जो कोण संसाराचो मोग करता ताचे थंय बापाचो मोग संवसार ना. दिसना जाल्यार हांवें कसो मोग करयेत? हांव संवसाराक कुड्डो जाला, म्हाका संवसार दिसना तर हांवें कसो मोग करयेत? देखून कोण संवसाराचो मोग करता तो कुड्डो जावना. कोण ह्या संवसाराचो मोग करता तो कुड्डो जावना. आनी की देखून कितें वाचलें परत्यान वाचती वळ? या संवसाराचो मोग संवसाराक करता जो कोण संसाराचो मोग करता मोग करता. ताचे थंय बापाचो मोग तो ना. देवाचो मोग करूंक शकना. आनी संसारात असलेले सगळे म्हणजे रक्त मांसाचे वंदवण्यो देखून ह्या संवसाराचो मोग करता जाल्यार दोळ्यांची पुसलावणी मात न्ही, रक्त मांसाच्यो वडण्यो, वंदवण्यो, आशा, ताळण्यो दोळ्यांची मात फसलवणी न्ही. हें पळयजे, तें पळयजे, हाका पळयजे, ताका पळयजे, हांगा पळयजे, थंय पळयजे, थंय वचून पळयजे, आनी कितें कितें पळयजे. दोळ्यांची पुसलावणी तशेंच जीवनाची पोकळ आनी तूं दौलत जिवानाच्या पोकळ दावला त्या फाटल्यान, पयशां फाटल्यान. हे सगळे बापात हांव न्हय, बागार संसारात हांव आयिल्लें. आतां जोडुल्लो दूड फावानातल्याक आनी गॅस मेळना म्हणून, पेट्रोल मेळना म्हणून, खाली डिझेल मेळना म्हणून थोडे आतां हाजेर सोशल मिडियाचेर थोडे मेम्स आयल्यात. गॅस ना म्हणून एकली कितें करता, 2 इटे दवरता ती आनी ताच्या पोंदा कितल्यो वाती पेटोवन दवरता आनी त्या इट्या वयर तोपल्यान दवरून 1 कप चाय करून पियेता.
आनी एकलो आतां ही मेम्स आमचो आसा न्ही एकलो मोडें ताणें सांगिल्लें तो ल्हान आसतना खंय गटारांत तावन हांव गटाराक पायप दवरतालो खंय एक तोपलें उमतें घालतालो खंय त्या दोंपल्याक एक वट्टो करतालो खंय त्या वट्ट्याक एक पायप शिरकातालो खंय गटार असो गॅस येतालो खंय तो ताच्या हाका खंयच्याक त्या दाळा गॅस स्टवाक लावन च्या करतालो खंय त्या दाळ स्टव आशिल्ले की असले पिशे आसात आमचे मदें भाव भयणीन तूं संवसाराक कुड्डो जावंक ना जाल्यार हें सकट तुका दसतलें आनी कितें दसतलें दोळ्यांची पुसलावणी जीवनाची पोकळ धवलात पोकळ धांवलात पळय आनी की आतां जिवाच्या अकलासाक 20,000 आसल्या कडेन 80,000 दिवनी तिकेट मेळटा गे म्हणून जिवाचे अकलास आशिल्ले सीदा थंय घालपातोन मँगलोर येवंक फ्लायटान म्हणून घालपातोन आनी खंय वचून आनी खंयच्या देशाक वचून आनी खंय वचून खंय वचून एका दिसान पावचे न्ही थोड्या वरांनी पावचे आतां एका हप्त्यांनी पावच्या बरी आज वाट सोदून आसात तुजी पोखळ धांवलात हे सगळे बापातावन न्हय हें बापातावन येना बगार संवसारातावन आयिल्ले वडल भावान बरें सांगलें न्ही पळया ते सकनी अंतराळा वय ना ते लुवा ना ते रासकरी तांकां तरी देव पोसता आमकां पोसोनांगी कंडी जावन सर उत्तीम तुमी तांच्या की आत्म्या म्हज्यात अधीर जायनाका कांय भियेनाका आत्म्या म्हज्यात अधीर जायनाका कांय भियेनाका पूण कोण सुरक्षीत आतां मुखार ऐका संसार आनी ताचे वंदन्यो संवसारांत तरतलो वंदन्यो वडण्यो आशा ताळण्यो आनी पुराय तुजी धांवलात आनी कितें म्हणटा तुजी संपत्ती सकट अंतरतली पूण देवाची खुशी करता तो सदांच आळबाळटा देवाची खुशी करता तो मात्र सदांच आळबाळटा हांगा वचते रे वेळार निमाणे दिसा एक शिकोवन आसली बाबा एंड्रूची देवसार पाटी येता म्हणून आनी ताका ती सगळी शिकून दिवंक जावंक ना म्हळ्यार खंयसर पाटी येता खंयच्या परिस्थितीन तो पाटी येता खंयच्या परिसरांत तो पाटी येता कसलें तुजें जिवीत जाल्यार तो पाटी येता म्हणल्या भशेन बऱ्यांतली बरी शिकून ताणें दिली आनी शिकून दितना ताणें एक सवाल केलें देवसाराक खंयचो कलर पसंद म्हणून देवसाराक खंयचो कलर पसंद म्हणटना आमचो भाव जॉन्सानी आसलो जॉन्सानी बसून आसलो रितीरेन ताणें सट्टकन म्हळें तांबडो म्हणून बाबा एंड्रू म्हळें तांबडो न्ही तुवें घालाय पळय तोच म्हणालो आनी त्या दीस बाबा जॉन्सनान घाल्लें ताजें शर्टी काळें पॅन्टी काळें सगळें काळेंत घाल्लें ताणें पूण आज ताका पळय आसा ती धोवें घालून आयला अर्थ आसा बाबा म्हयन्यान अर्थ आसा खंय काळोख आसा थंय तो बेगीन धांवून येता जावं पुरो हांवें काळें घाला म्हणजे येता देखून आज थोडीं आसात अन्य धर्मांत वयर तो सकला मातसा काळीं घालून आसात तांचे भितर कोण आसा तुमकां कळीत ना म्हाका कळीत जालां 31 वर्सां पयलें तांचे बायलां काळें घालून येतात पुरो तांचे भितर तांचे कितें पुरो चलता तुमकां गोत्त ना कितलो आर्ट नेट चलता कितलें तांचे मेकअप चलता कितलें तांचे कुडीची सोबाय वाडोवंक शकता तुमकां कळीत ना आनी थंय दंपावच्या खातीर तांचे दादले पोरं धवें धवें थंय नसून कित्याक येतात म्हण तुमकां कळायचें आनी तुमी सबार जाण ही जानवाय तुमकां ना देखून पवित्र पुस्तकाची जानवाय तुमकां ना देखून तुमी फटवण पडल्यात तांच्या इश्टागतीन पडल्यात आनी तांचे मारिपात सैतान ताजें कामां करता देखून ओडोली सांगलें आन बावार्थ सांगता तुमी तुमच्या जिणेच्या जुवांक खांद मारी नाकात 2 Corinthians chapter 16 verse 14-15 आन भावार्थ सांगता तुमच्या जिणेच्या जुवांक खांद मारी नाकात 2 Corinthians chapter 6 verse 14 and 15 ऐका दुसरें पत्र बसवर 14 आणि 15 तुमच्या जिणेच्या जुवाक तुमच्या जिणेच्या जुवाक जावन दे आतां परतून सांगता हांगा वस्तरेत्र वेळा हांवें जायते दाखले दिल्यात जिणेच्या जुवाक मात्र न्ही तुमच्या बिझनेसांत पार्टनरशीप जावं दी या तुमचे इश्ट जावं दी या कोणाची सलाह विचारूंक येतात जाल्यार सारकें ऐका तुमचो जिनियस सांगातीन मात्र न्ही तुमचो बिझनेस पार्टनर आसा जाल्यार या तुमी कोणाची सलाह विचारूंक येतात जाल्यार या कोणी तुमचो इश्ट आसा जाल्यार आनी साबार सांगते अणभवार्थ्या सोवें तुमचो वेव्हार आसा तर ऐका अणभवार्थ्या सांगता खान दिनाकात दिनाकात इश्ट जावं दी इश्टीन जावं दी
खाली तो दाखला हांवें दिलो त्या भयणीचो. हांगाय रडली ती मागीर. पुताचो फ्रेंड ज्योतिशाचो पूत म्हणून व्हडलें ताज महाला बरें व्हडलें महाल बांदला म्हणून पुतान म्हळें आवयक आनी बापायक आपोवन व्हेलें. थंय गेल्ल्या उपरांत तांकां कळ्ळें पुताचो इश्ट वयतो पूण ताचो बापूय ज्योतिशी आनी असोलें घर बांदलां की व्हडलें रावळेरा भशेन पॅलसा भशेन. हांगा देवाचें वता आयकता आनी ती भयण गळगळ्यान रडोन मागीर हांगा दिंबयेर पडोन तेणें बोक्सांनी मागलें जेजूची. आमी फटवून पडल्या सोमी, आमी पसवून पडल्या सोमी. तीच म्हणाली मागीर तिच्या सुत्रान हें व्हडलें व्हडलें रावळेर ताणें बांदलां दुबळ्या धाकट्यांक फटोवन फटी मारून आनी तांचे पयशे अन्यायान अनितीन खामावन ताणें बांदलां आनी तातूंत आमी भागीदार जाले हांव म्हणून. ह्या फुडें आमच्यो शिकोवणी अश्यो आसतल्यो की भाव भयणीनो तुमची धर्ण हालतली. वय या न्ही मातेवस वांजेला वसवर 5:30-7 आज तुमच्या मुखार दोनूच आसा. वय या न्ही एकच तुमी देवाचे या सैतानाचे दुसरो तुमकां ऑप्शन ना. हांगा हे जाय तें जाय अर्दें जाय हें अर्दें तें अर्दें ना. एकच वय या न्ही. मॅथ्यू 5:37 तुमचे उलोवणे जाय जय तुमचे उलोवणे जायचे वय वा न्हय. वय वा न्ही. हाचे प्रसडीत कितेंय असल्यार ते देवसरांत हांवन येता. तुमची विसवणी जायचे वय वा न्ही. आतां पाटी वस ओडोल खंय रावयलें 2 Corinthians chapter 6:14-15 आनबा वाटते सांगता अनबवर ते सांगता खान दिनाकांत दिनाकात बऱ्यान आनी खोट्यान एकजोत जावन वेचे कशें उजवाडान आनी काळोखान सांगता जिवचे कशें. उजवाडान आनी काळोखान सांगता जियोवचें कशें. बऱ्यान आनी वायटान सांगता आसचें कशें. देवान आनी देवसरान सांगता मेळचें कशें. मोगान आनी रागान कशें जियेवेत. सतान आनी फटीन कशें वशें सांगता. देखून आमी ह्या संवसाराक मरना जाल्यार कुर्डे जायना जाल्यार आज आमी असल्या पातकांत पडटा. काळोखाचीं कामां आमी आदारता. हाच्या दुसऱ्या वचपांतच आमकां 17 दिल्या जुवांचे एफेसकारां बरयल्ल्या पत्रांत 5:8-14 Ephesians chapter 5:8-14 एक काळार तुमी अंधकार जावन आतांय आसल्यात. देवाचे उतार दिल्या उपरांत तुमी स्विकार करना जाल्यार एका काळार आमी अंधकारांत आसल्या वय आमकां कित्याक पयत पुसाय जन्माय नातली दितलोय नातलो आमी आयकूंक नातले वाचूंक नातले आमकां कोणी कळ्ळी ती करूंक ना. पूण आतां कळीत केल्ल्या उपरांत तुमी जर तर आनीकी काळोखांत रावतात तुमचें जिवीत अशें नास जाता की तें सांगूंक जायना. ते मागीर तदाळ तुमी उलो मारल्यार तदाळ तुमकां कोणी येवचो ना तुमच्या आदाराक. एका काळार तुमी एका काळार तुमी अंधकार जावन आसल्यात. अंधकारांत आसल्यात न्ही तुमी ते अंधकार जावन आसल्यात खंय म्हणटा देवाचे उतार. आमी अंधकारांत आसल्या न्ही आमीच कितें जावन आसल्या अंधकार जावन आसल्या आमीच सैतान जावन आसल्या आमीच देवसार जावन आसल्या आमीच ताचे दालाली जावन आसल्या आमीच ताचे दूत जावन आसल्या. कित्याक तो काळोख. देवसार म्हळ्यार काळोख अत्मीक काळोख. देव म्हळ्यार उजवाड अत्मीक उजवाड दैवीक उजवाड. आमीच काळोख जावन आसल्या. आता सोम्या थंय तुमी उजवाड जावंक पावल्यात. आमी संपूर्ण तरां सोम्या थंय आयिल्ल्या वेळार आमी उजवाड जाता. सोम्या राविल्ल्या वेळार आमी उजवाड जाता. सोम्याक आमी स्विकार केल्ल्या वेळार आमी उजवाड जाता. सोम्याक आमी सत मानलेल्या वेळार आमी उजवाड जाता. सोम्याक आमी धैर्यान परगट केल्ल्या वरवीं आमी उजवाड जाता. सोम्याच्या एकवटांत रावून ताची सेवा केल्ल्या वरवीं आमी उजवाड जाता. ताका निरंतर स्तुती करून ताका महिमा दिल्ल्या वरवीं आमी उजवाड जाता. कित्याक सांगता म्हणजे करूंक सुरू करा ना जाल्यार तुमी करतले तुमी फाटी सरतात काळोखा फाटी वेतात काळोखाच्या कामांतच नास जातात भाव भयणी. हांगा उबे रावल्यार खाली 17 मात तुमच्या फाटल्यान येवन देंवन सकलायल्या उपरांत कोणाक 17 दिवंक वचना आयकले म्हूण सगळें पाळीजे म्हण तुमची पाट तापून आमी सांगूंक वचना. मुखार वास देखून उजवाडाच्या भुरग्यां बरी सला. आमी उजवाडाचीं भुरगीं. ह्या फुडां उजवाडाच्या भुरग्यां बरी सला. कित्याक सर बरेपण पवित्रपण आनी सात्विकपण उपजाता उजवाडात. बरेपण पवित्रपण सात्विकपण कालतेपण भक्तीपण आनी कितें विश्वासीपण आनी सगळें बरेपण उपजाता उजवाडात. आतां उजवाड म्हळ्यार कोण? देव. जुवांचें पयलें पत्र 1:5 पयलें उजवाड म्हळ्यार कोण? देव जावन आसा उजवाड. 1 John chapter 1:5 देव म्हळ्यार उजवाड. देव जावन आसा उजवाड. ताचे थंय काळोखच ना. त्या उजवाडांतून उपजालो जेजू जावन आसाय उजवाड. त्या उजवाडांतून उपजालो पवित्र आत्मय जावन आसा उजवाड. ते उजवाड म्हळ्यार देवातून उपजाल्लें देवाची उतारी जावन आसा उजवाड.
त्या विषयात आणि एक वर भरती एक वर शिकवून दिवे देव उजवाड जे उजवाड पवित्रत्व उजवाड देवाची उतारी उजवाड या चारांशिवाय आणि खंयची जाणवाय संसाराची उजवाड नाही. वास मुखार सोम्याक कितें मानवता ते सोदून काडूंक शिका. हे गरजेचे. आता शिकवून दिता वय म्हाका मानवाचें करिनाकात, म्हाका मानवाचें करनाकात, सोम्या कितें मानवता तें करा. काळोखाच्या निर्फळ कामांनी हात घालूंक वचनाका. ह्या फुडां काळोखाच्या कामांक निर्फळ कामांक तांचो फळ ना, हात घालूंक वचनाकात. तितलेंच न्हय, तसल्या कामांचेर तुमी निशेध उसारा. निषेधी उसारी जे काही तुम्ही ते हात घालचो मात्र न्ही, कोणी करता जाल्यार तूं करताय, गो करताय, भुरगीं करता, तुम्ही निषेध उसारी जे. तुम्ही आवय बापाय जावन तुमची भुरगीं काळोखाची कामां करता जाल्यार तुमी आवय बापायनी निषेध उसारी जे. हांवें हो दाखलो तुमकां दिला. जल्माल्लें भुरगें कुवेट, व्हड जाल्लें कुवेट, शिकल्लें 10वी पर्यंत कुवेट, 11व्या आनी 12व्याक हांगा आमच्या कोडयाळांत ताका हाडलें, हॉस्टेलांत ताका दवरलें, कॉलेजींत ताका भरती केलें. पूण हांगा आयिल्ल्या उपरांत इश्टगात ताका, वायट सवय ताका, पिवण्या ताका, ड्रग्स ताका, मातने चेड्यांची ताका चंगाय ताका, जायत्या चेड्या सांगाता भोवन कुडीची दादोसकाय जोडची आशा ताका. मागीर आवय म्हाका फोन कर म्हणटा. वार्डनाचें आयकना, लेक्चरांचें शिकयतल्या लेक्चरांचें आयकना, प्रिंसिपलाचें आयकना, फादर ताका तिके कावन्सिलींग दिया. आवय बापाचें आयकनातलें, लेक्चराचें आयकनातलें, वार्डनाचें आयकनातलें, प्रिंसिपलाचें आयकनातलें, वळख नातलें म्हजें कोणी आयकता गे. बेश्टें सांगू ना जेजून मुझे पासोत तुमी रडा नाकात, रडा तुमी तुमचेच पासोत, रोदान करा, बोबाट मारा, भुरग्यां पासोत तुमच्या रडा, रुदान करा, बोबाट मारा, भुरग्यां पासोत. हांगा आमी भुरग्यांक वयर येवंक अवकाश दितालो, तांकां देवाचे उतार बायहाट कर सांगूंक आमी अवकाश करून दितले, तांकां कंतारां करूंक आमी अवकाश करून दितले. आज तीं भुरगीं कितें जाल्यां तर तांच्या आवय बापाय तावन ती आमी आयकल्लें ना. ती देवाचे उतार वाचतात ना, कंतारां म्हणटात ना, मागण्यान ती सांगाता बसतात. हांगा स्तुती गायन जातलें सकाळीं. हांव पट्टे आसा न्ही कदाळ तुमी पळयतात. आनी तें जिया बाळ रिक्साची मम्मी फुल्ली आराधन करून स्तुती करूनच आसा. हें भुरग्यांक तिका पळयलें, ताचे दोळे तिच्या पांयांचेर आसात. कशें पांय बदलिता पळोवन कशें हांव वेदमेत पावलो भावा भयणीन. ताजे उपरांत वयर पळयलें हात कशे हालतात म्हणून. कोणात हांव शिकलें तें? हांवें ल्हान आसतना म्हज्या आवयच्या आवयत हांव शिकल्लें तें. जेजू म्हाका कोको दी, मेमे दी, पापो दी, मोगान तुज्या, कोको मेमे खातलो, पापो दिल्लो नेस्तलो, मोगान तुज्या. कोणे शिकयल्लें? कोणा कडेन मागूंक? जेजू म्हाका कोको दी, मेमे दी, मोगान तुज्या, कोको मेमे खातलो, पापो दिल्लो नेस्तलो, मोगान तुज्या. तें शिकयल्लें मात्र न्ही. केदाळ्या हांव तांकां देवाचें उतर दिता सांगता न्ही, कितें तें सांग म्हाका ह्या दोतोन शिकयलें टिचरांनी आनी काल शिकयलें म्हाका खंयचें उडास ना. हें बरें उडास सकयता. कितें तें सांग म्हाका, एक देव एकत एक भावाट. अरे का कितें तें सांग म्हाका, दोन पळयो मैजेच्यो, एक देव एक आत्मो एक भावा. कितें तें सांग म्हाका, तीन ते एक पात्रियार्क, दोन पळयो मैजेच्यो, एक आत्मो एक. कितें तें सांग म्हाका, चार सोग एवंजलिस्ट, ते एक पात्रियार्क, दोन पळयो मैजेच्यो, एक देव एक आत्मो. कितें तें सांग म्हाका, धा उपादेश मैजेचे, 9 कोर आन्याचे, 8 बागी सोम्याच्यो, 7 सक्रामेंत, 6 बाना सोऱ्याची, 5 पातो दाविदाचे, सोग एवंजलिस्ट, ते एक पात्रियार्क, 2 बळयो मैजेच्यो, एक देव एक आत्मो. आतांची तुमी पोरवांच्या वस्तेर येता वेळार सांगलां
आयली खंय घालपाचो ना आयली खंय सदांय हाजेर खंय ऑनलायनीर पुराय टॉयस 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 चेडूं जालां 4 वर्सांची आनी की टॉयस टॉयस आनी 5 वर्सां जाताना टॉयस नाका बॉयस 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 आनी 6 वर्सांचे जाताना टॉयस आसात बॉयस आसात इट्स माय चॉयस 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 आसा तुमच्या दोळ्या मुखार तुमी हें पळोवंक मेळटलें आनी तुमी रडटल्यात आनी म्हणटा भाऊ स्टॅनी आतां 4 वर्सां जाल्ल्या उपरांत की डायपर्स खंय सकाळीं डायपर दनपारां डायपर सांजे डायपर राती उठल्या वेळार डायपर मध्यान राती डायपर एका हप्त्याची डायपर एक बरो बांदून उडोवन आयला रानांत सांगूंक जायते आसा भाव म्हयने सत्र आहे मुखार वास जाता ती गुटान करतात ते विशीं उलोवंक पर्यंत लज दिसता गुटान करतात काळोख म्हणटा गुटू गुटू आज कोण भियेल्यान पळय कोणाक देवाची उतर आयकूंक ना ती कोणशान बसतात काळोखान बसतात इड्यान बसतात लिपोन बसतात देवाचे उतार कोणाक आयकूंक नाका कोणाक ते आयकलें पाळूंक नाका ती कोणशे सोदतात कोणाक ते आयकूंक जाय ती धांवून येतात मरी बरी धांवून येतात पयले येवन मुखार बसतात जुआंस वंजेला वस्त 3 ओळ 20 ऐका खोट्यापण आदार तेल्यांक उजवाड म्हळ्यार जायना ती काळोख सोदतात म्हणटा देवाचे उतार जॉन चॅप्टर 3 वर्स 20 जॉन 3:20 खोटेपण आदारतल्या मनशाक खोटेपण आदारतल्या मनशांक उजवाड म्हळ्यार जायना आनी आपल्यो खोट्यो करण्यो दिश्टी पडू नये आनी आपल्यो खोट्यो करण्यो हेरांक दिश्टी पडत म्हणल्या भियान तो उजवाडा सरशी येना तो मनीस उजवाड सरशी येना हें सत पहा भयणी आज जायतीं जाणां हांगा कित्याक रेती राखनात तांचें खोटेपण तांचें अणिस्कळपण तांचें कितें म्हणटा वायट तांचें मेळें तांचें अशुद्धपण तांचें सरपातकी जिवीत भायर पडटा न्ही भायर घालचें कोणें 2 दारींची तालवार कोण जीव आनी क्रियात्मक कोण काळजाचे अत्रेक आसले सोडून दवरलेल्या बरी सांगता कोण फादर जेरी न्ही एब्राम वयल्या पत्रांत वचो 4 वळ 13 हिब्रूज चॅप्टर 4 वर्स 13 हिब्रूज 4:13 तुझे म्हणजे आमचे सगळे कशें आसा पळया सगळे सृश्टेंत देवाचे दिश्टी भायर लिपोवन असलेले आमी देवाच्या उतरां जावन कितलेंय पयस गेल्या रे भाव भयणो एक दीस येतालो आमकां देवा आमकां उबें रावंक पडटलें ते दोळा सगळ्या सृश्टेंत देवाचे दिश्टी भायर देवाचे दिश्टी भायर लिपोवन असलेले कांयच ना लिपोवन आसलें कांयच ना सगळे ताचे हुजीर उक्ते आनी दोळ्या मुखार सोडोवन दवरलेले बरे सगळें आसा उक्तें आसतलें दोळ्या आमकां सोडोवन धरलेलें आसतलें कांय लिपोवन आसचें ना गुपीत आसचें ना आतां फाटी आनी वाच मुखार एफिशियन्स चॅप्टर 5 मुखार वाच पूण सगळे वस्तू उजवाडा हाडटस तांचे नीज स्वरूप आमकां कळटा उजवाड्यान तेतान आमकां सगळें दिसता उजवाडाक आयिल्ल्या वेळार देवाचे उतार आयकता आनी पळय न्ही आमची एक एकल्याचें जिवीत आमकां कशें नितळ जालां बेंडून सवरून नितळ केल्या फांट्या बरी कित्याक जालां आमी उजवाड म्हणल्यार उतरांत आयिल्ल्या वरवीं उतरांत तुज्या म्हाका जिवी दिला जेजू आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र केला उतरांत तुज्या म्हाका जिवी दिला जेजू आत्म्यान तुज्या म्हाका आमी उजवाडाक आयिल्ल्या वेळार मात्र आमकां दिसता भाव भयणी कित्याक कसलीय वस्तू उजवाडा हाडटस ती उजवाडटा उजवाडा काडटाना परत जळटा उजवाडटा नाजाल्यार काळोखाक म्हणून हांवें सांगलें न्ही एकलो सरदार येतलो काळोखाक येतलो काळें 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 ताका दिसलें खंय काळें म्हणून ताका दिसलें न्ही ताणें काळें केलें हातान काण पण थंय मोव मोव आसा इल्लें साकलें खंय साकतना ताका कळलें खंय इश्शाप्पा हें शेण म्हणालो खंय बरें जालें गुड्डयलें मात्र सॉरी बरें जालें साकलें मात्र गुड्डोवंक ना म्हणालो खंय बरें जालें शेण इतलें सारें आसतना चकड्यांची तोंडां आतां तें शेण न्ही चो गोबर न्ही ती कस्ताळ न्ही हांगा वस्तर येत्या वेळार आमचें कस्ताळ कितें गार्बेज कितें तो कचरोसो डब्बो कितें सगळ्यांक कळ्ळें देखून ह्या वस्तर येत्या वेळार सांगलें एकलो भाव भुरगो आवयक म्हणटा मम्मी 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 कचरावाला आया है कचरावाला आया म्हणटा मम्मी म्हणाली वो कचरावाला नहीं है रे वो सफाई वाला है कचरावाला तो हम है म्हणाली वो कचरावाला तो हम है वो कौन है सफाई वाला तो आयला नितळ करून कचरो घाल्लो कोणे
देखून कचरो आमच्या थंय आसा नितळ करूंक कोण येता? जेजू येता नितळ करूंक, देवाचे उतार धाडटा. आनी निमाणे देखून आमी अशें गायन करता. कितें गायन करता? न्हिदून पडलेल्या जागो जा, मेल्ल्यांतलो उठ, क्रिस्त तुजेर पडझड घालतलो. न्हिदून पडलेल्या उठ, हांगा सकट उठतात. सबार जाण व्हडले व्हडले रितीन सॉरी न्ही, सबार जाणांनी तुमी पळयलां, वो सेवक तो सेवक फू केल्या सकट पडतात न्ही. आनी कोणी काले तूं आलो गुंडयल्या सकट पडतात काही, आनी थोड्यांक हात अशें केल्या पुरो सकट पडतात. पण ह्या एका जाग्यार मात्र कोणी पडनात, पडुल्ले कोण आसात ते मात उठतात. ह्या एका जाग्यार कोण न्हिदेन पडल्यात, कोण काळोखान पडल्यात, कोण त्या तो कचऱ्यांत पडल्यात, कोण त्या खनकान पडल्यात, कोण त्या गुंडयेन पडल्यात, आनी तो कोण नासांत पडल्यात, ते हांगासर उठतात. देखून तुमकां पडच्या जाग्यार वचूंक जाय की तुमकां उठच्या जाग्यार उठोवन मुखार वचूंक जाय की म्हळ्यार तुमकांच तुमी विचारा. ते कितें म्हणलां? उठ, न्हिदून पडलेल्या जागो जा, उठ, न्हिदून पडलेल्या जागो जा, मेल्ल्यांतलो उठ. मेल्ल्यांतलो उठ. मात तुज्या कुडीन तूं मरो नाही, पूण तुज्या आत्म्यान तूं मेलाय. आत्म्याचें कुर्डेपण घेवन बसलाय ते मरण. उठ, मेल्ल्यांतलो उठ. क्रिस्त तुजेर पडझड घालतलो. आनी क्रिस्त तुका तुवें होगडायल्लो तो उसवाड तो परत तुका दितलो आनी तुका पडझड घालतलो. देखून किर्तन 34:5 सांगता न्ही, Psalm 34:5 तुकाच तूं हाड त्या सरस्परा मुखार, तुजी नदर ताचेर दवर, तुजी दिश्ट ताचेर घाल, तुजे मुखामळ पडझडतले म्हणटा. ऐका, ताचेर नदर लाया आनी तुमचे मुखामळ पडझडतले. कित्याक आमचे मुखामळ पडझडना? कित्याक केदाळ बावुल्ली, कित्याक केदाळ काले म्हणटात शेळमोडी. हांगा स्तुती करता न्ही, थोड्यांचे सांगता तुमकां बेजार जावं, तोंडांनी सोंडा, मुखामळांनी मुसुंडा. कित्याक पडझडनात? देखून आज आमी सोम्याचे एकवटांत जाल्यार आमी पडझडटा. कोणी कितेंय म्हणून दी, फादर जेरी कितें म्हणून दी, वो रिक्षान येवन आनी कितें म्हणून दी, आतां दनपार आंड्रो येतालो थंय बोब मारून दी, आमकां कितें पडून. आमी सोम्याच्या एकवटांत आसतना, आमी पडझड आसतना कोणाचें कांय आमकां लागना. आनी सोम्याच्या एकवटांत नातल्या तें लागता गत दिसता. कशें म्हळ्यार Genesis chapter 4:6 न्ही, देव कांय नाक म्हणालो, तूं कित्याक रागार जालाय, कित्याक तुजें तोंड बावलां. ऐका, तेन्ना सर्वेस्परान कांय नाक म्हळें, कांय नाक म्हळें, तूं कित्याक रागार जाला, कित्याक रागार जालाय पुता, आनी तुजें तोंड कित्याक बावलां. कित्याक बावलां तुजें तोंड. तशी इतलीं वर्सां हांगा बसून बसून आयकोन तुजी म्हजी आमच्या तोंडां बावल्यान तर, तुज्या म्हणजे आमच्या तोंडार पडझड ना तर, आमी जिवाळ जावंक ना, सुफळ जावंक ना, आमी आनी सड आनी सड संपूर्ण पवित्र भाग्यवान जावंक ना जाल्यार खाली आयकोन मात गेल्यार कितें फायदो. देखून तो आतां तो काम करता, बरें रगडोवंक तो काम करता आनी बरें बरें रगडोवचे पडटा. एक पोटी न्ही, 2 पोटी न्ही, 3 पोटी न्ही, समान नितळ जाता पर्यंत रगडोवन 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 घासून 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 पुराय नितळ करीचे पडटा. आनी तो कशें घासता? केमिकलान, ताज्या उतरानच. देखून ते कुर्डेपण आमचे थंय आसा की म्हणून आमी पळोवया. आयच्या शुभ वर्तमानांत लंबा सापून काली गरजेचें मात वाचून काड, कितें कितें मोदें गरजेचें आसा तें मात आतां आमी नियाळ करया. जुवांव समाजाला वचून 9:1-4 पर्यंत. John chapter 9:1-41. पयलें वयर कितें बरयलां? जल्मतान कुर्डो असलेल्याक जेजू बरो करता. आतां जल्मातान कुर्डे आसा म्हळ्यार तेका दोळ्यांचें कितें कुड्डेपण. कुड्यांक देता दिश्ट तो, तोंड्यांक देता, कुड्यांक देता दिश्ट तो, तोंड्यांक देता बोळ तो, मोन्यांक उलोवंक केलो तो, नासा तुका तो, मोन्यांक उलोवंक केलो तो, राखोन आसा तुका तो. धांवून येया रे बेगीनच येया रे, जेजूक मेळोंक बेगीनच ये. धांवून येया रे बेगीनच येया रे, जेजूक मेळोंक बेगीनच ये. नाका गळाय नाका, जेजूक मेळोंक गळाय नाका, गळाय नाका, गळाय नाका, जेजूक. त्या कुड्ड्यापणा विशयान तुमी भियेनाकात भाव भयणो. हांवें सांगलां न्ही हाज्या पयलें इस्रायलांतल्यान हो भाव स्टॅनी म्हणलो भाव कारकोडचो, तो म्हाका हर एक दीस धाडटा बसवराज म्हळ्या एका भावाचें शिकोवन कन्नडांत मुटवे चड लांब सांगान काली मुटव्यान, पूण ताका दोळ्यांक दिश्ट ना. त्या भावा बसवराजाक दोनीय दोळ्यांक दिश्ट ना, पूण अशें तो उतार दिता की तुजे आत्मीक दोळे उक्ते जातात. देखून हांगा जेजू मुखार हाडल्या का जल्मातावन दोळ्यांची दिश्ट नासलेल्या कुड्ड्याक
कोणी जेजू ताका बरो करता तिका वाचून काड ताका जेजू बरो करता. आपली वाट धन वेत असताना हा. जल्मतन कुरडो जावन असलेल्या एकल्याक ताणें देखलो. देखून तांकां उडय सारलें आमच्या दोळ्यांच्या दिश्टी पासून आमी कितले पटी धांवता धाकटेर अशें कितलेय करशीत हांव आनी वो बरो करता तो बरो करता ताजे आनी तो बरो म्हणटा ताजे सरशी येता हांगा जेजू सरशी हाडलो. ताच्या शिसांनी ताचे लागीं विचारलें, हा. मेस्त्री, हो कुरडो जावन जल्मूक कोणाचे पताक पळय कारण? आनी हें स्वाभावीक असले सवाल हांगाय उपजोवचे स्वाभावीक. हाका कश्ट कित्याक, हाका पिडा कित्याक, वो तोंटो कित्याक, वो मोनो कित्याक, वो कुड्डो कित्याक, वो कित्याक रिणांत पडला, वो कित्याक वायटा पडला, असले सवाल तुका म्हाका आमकां उपजातात आनी जाप केली ताच्या पथका वरवीं ताच्या कर्मा वरवीं वय मो. पण हांगा जेजू कितें म्हणटा, ताचे की ताच्या आवय बापायचे आवय तावना इल्ली गी ह्या बापायन केल्या पथका वरवीं तो कुड्डो जेजून तांकां जाप दिली. जाप दिली. या मनशान वा ताच्या आवय बापायन पाताक केले म्हूण न्हय, सगळं ताच्या पथका वरवीं येना. पूण देवाची पदवी ताचे थंय कार्यान दिसून येवचे पसत तो असो जल्मलो. कित्याक तसल्या परिस्थितींत देव दवरता तुका या म्हाका आमकां. एका काळार कित्याक वडोला मेळ्ळे आमी काळोखांत आसले न्ही, काळोकूच जावन आसल्या. तुका आनी म्हाका आमकां उजवाडा काडच्या खातीर, तुका आनी म्हाका आमकां जेजूची खरी वळख दिवच्या खातीर, तुजो म्हजो आमचो आत्म बचाव करच्या खातीर, ती पिडा जावं दी, ते कश्ट जावं दी, तो दुस्मान जावं दी, ती सलवणी जावं दी, ते एकसरपण जावं दी, कितेंय जावं दी, हें तुका आतां कळना. रोमन्स चॅप्टर 8:28 उपरांत कळटा. रोमन्स 8:28 कितें म्हणटा, ह्या शिवाय आपणाचो मोग करतल्यांक ताजो मोग करतल्यांक ताका वळख काडल्यांक म्हणजे जांकां आपणे निश्चित केल्ल्या शेवटाक सरीजन आपोवणी दिला, कोणाक देवान आपयल्यांत तांकां सर संगती संगती. देव तांच्या भऱ्याक पडसो आतां म्हजे करता. विशयान सगळो संवसार जावं परो चिंता कोण नाका कित्याक भायर घाला, हाका कित्याक भायर घाला. हें भायर घाल्ल्यान आज तुमकां अशें उतार मेळटा भावां भयणीन, अशें म्हाका धैर्य मेळना, स्वातंत्र्य मेळ्ळा, सुटका मेळ्ळ्या, म्हाका जन्माय मेळ्ळ्या. अशें हांव कोणाच्या गुलामपणान ना देखून आज जेजून म्हाका ताच्या हातान दवरना उबें केलां. तुमकां कळीत ना. देखून हांवें सांगलें हांव म्हाकाच मेळ्ळां, म्हज्या कुटुंबाक मेळ्ळां, सैऱ्यां धैर्यांक मेळ्ळां, समाजाक मेळ्ळां, संवसाराक मेळ्ळां म्हूण सांगलें. त्याच खातीर हांवें तुमी सांगूंक भियेतात मोराचे आमी, ह्या संवसाराक आमी मोराचे, ह्या संवसाराक आमी कुर्डे जायचे. देखून कुडीक संबंद जाल्लें कितें आसा तें मुखार दवरनाकात. आज तुज्या आत्म्यान कितें उणेंपण आसा, अस्कत काय आसा ती समजून घेया. आमी वाचता जो सोंजेला 16:63 जॉन 6:63 जॉन 6:63 कितें म्हणटा, जीव दिवचो प्रेरकत म्यान मनीस खंयच्या की उपकार मनीस म्हळ्यार इंग्लिशांत घाला ते फ्लॅश. मनीस म्हळ्यार काल एक मनीस म्हळ्यार मनशाक म्हाका धरनात. फ्लॅश इज युजलेस म्हळ्यार मनशाची कूड उपकारा पडना. हांव तुमच्या लागीं उलयलां ती उतर आत्मीक जीव दिवची. आत्मीक जिवीत जोडा. हांव संतोष पावता आत्मीक जिवीत हांवें जोडला. कालच्या दनपारच्या शिकोवण्या ती बाबा स्टॅनीन दिले उता तुमी आयकला. आत्मीक जिवीत ह्या जाग्यार तुमकां आमी जोडून दिवंक कुशी व्हरता आत्मीक जिवीत. आनी ते आत्मीक जिवीत तुमी जोडल्यार कुडीची खंयची पिडा येवं दी. तुमचे भितर असलो आत्मसो तो गूण करता, ती पिडा गूण जाता. तुमी आत्मीक जिवीत जोडलां जाल्यार तुमच्या कुडींत आयिल्ली खंयची पिडा जावं दी, ती तुमचे भितर असलो आत्मो ती गूण करता. दिव्याची गूण केल्या, स्टॅनीची ती गूण केल्या, मातनी कोणें ते आत्मीक जिवीत जोडलां तांची केल्या, तुमची करतलोच. पोरांगा वस्ते रे तरी जाल्ल्या उपरांत म्हज्या बाय आनी भाऊजी आयल्यान बॉम्बेतो. तांकां हांगा तिके पयलें म्हाकाय तुमी जाणात चड उलयता उलयता मागीर कोरोज येतली आनी हांगासर कोंकली येतली. मागीर हांव हांगासर ल्हानशा हॉस्पिटलाक किनिगोळी कॉन्सेर्ट हॉस्पिटलाक गेलो. सिस्टर जिविताक मेळ्ळो. आमी सांगाता शिकल्ले हांव फर्स्ट स्टँडर्ड जावन. तिणें म्हाका काल एक एलर्जीची गुळी बरोवन दिली. एका म्हयन्या भितर तुमी जाणात म्हजी कोंकली रावली, कोरोजी रावली. वय मग म्हज्या बायकी आसा सुमार वर्सां जावन आसा, म्हज्या निमाण्या भयणीकी आसा. देखून म्हाका रावली देखून ती एपटी सिस्टर जिविताक डॉक्टर सिस्टराक मेळ्ळ्या म्हणून गेले आमी. ताच्या पयलीं तांच्या हांगा रितीर जाल्या, 5 दिसांची वस्ती रितीर जाल्या, सुटकेची रितीर जाल्या. तांणी पुराय हें केलें, टेस्ट करयले, ECG काडयली आनी कितें सोनोग्राफी करयली, ब्लड टेस्ट करयले, युरीन टेस्ट करयले. आनी कितें ब्लड टेस्टा मुखार युरीन टेस्टा मुखार किडनीक संबंद जाल्लें, लिवराक संबंद जाल्लें, रक्ता संबंद जाल्लें, हार्टाक संबंद जाल्लें, सगळें तांणी तातूंत कितें टेस्ट पुराय करयल्यो. आनी माने आमी सगळें जावन येताना थंय सिस्टर पिया म्हूण आसा, आमकां पयशिल्ल्यान आमची सैरीत. तिजो बापूय आनी म्हजी आवय आशा भाऊ भयणीची भुरगीं.
ती म्हणाली ना तुमचे दोघांचे रिपोर्ट नॉर्मल आसात. हांवें सांगलें सिस्टर पियाक ते नॉर्मल जावच्या पयलें हांगा तांणी 5 दीस जेच्या पांयां ताळो करशिल्ल्यात आनी देखून पयलें तांणी आत्म्याची भलायकी जोडल्या, तांणी मतीची भलायकी जोडल्या, देखून ती जोडिल्ल्या उपरांत हांगा येताना पळय तांचो रिपोर्ट हें जायत्यांक कळीत ना. हाज्या पयलें ते हांगा भयणां येवन खंय रेल्वेन ते मॅनेजर जावन आसले वय मू ते भुरगे भयण निशा म्हणली भयण हांगा आयिल्लें तुमी साक्ष दिल्ली आयकल्या. मुंबयच्या डॉक्टरान सांगलें नो नो यू हॅव गॉट 2 big blocks, यू हॅव टू अंडरगो सर्जरी म्हणून तुवें इमिडिएटली एडमीट जायचें म्हणून हांगाचें कन्सल्टेशन करी हांगा एका डॉक्टरा मेळया म्हणून ती आयिल्ली गांवाक. पण ताज्या पयलें शुक्राच्या सोनाच्या रितीर हांगा येवन ती रितीर करून मागीर डॉक्टराशी गेल्ली. हांगा पुराय टेस्ट जाता ना पुराय नॉर्मल. आत्मीक भलायकी पयलें जोडा. तुमचे कोणी फिट आसा तांकां सोलोन येवंक जायना जाल्यार उखल नाडा, उखल येवंक जायना जाल्यार आंबुलन्सार हाडा, आंबुलन्सार जायना जाल्यार स्ट्रेचरार हाडून दवरा हांगा. बेश्टेन बरोवन घालनाकात भाव भयणीनो. आमी तुमी बरोवन घालतात तें बरें करता बरें करून आडफोडान आसात. ना सोम्याक उलो मारतात, ना 7 जाणां जातात, ना कोणी देवाक वळखल्ल्यांक सांगात घेवन मागतात. बरें येयलां जाणान की तुमी आमच्या जाकोबाच्या पत्रांत अवसर 5 आनी 13-16 एका जेम्स चॅप्टर 5:13-16 कितें बरयलां आयका. तुमचे मध्ये कोणी अडचणीत आसा ताने मागणे करी मागणे करी जाय. कोणी कुशल भरीत आसा ताने कीर्तन गाई जाय. कीर्तन गाय जाय. तुमच्या मध्ये कोणी पिडेस्त कोणी पिडेस्त आसा पवित्र सभेच्या मलगड्यांक तो आपय नाका. पवित्र सभा जेजूच्या एकवटांत आसलेल्यांक आपया ते येऊन ताचे वयर मागो ते येवन दिते ताचे वयर मागणे करून दित आणि सौम्याच्या नावानं ताका तेल माखू. सोम्याच्या नांवान तेल मागोवन दित. तेल मागचें म्हळ्यार मागीर तुमी पयल्या वचपांत आमी करतले एनॉयंटींग म्हणटा आमी मागणी. ती किर्तन 23 आसा म्हणजे मातें तो कितें करतलो. थोड्यांक हांगा तेल दवरलें थोडे बिझनेस म्हणजे हांगा बिझनेस ना भियेनाकात. देवाच्या उतरां प्रमाणे भावार्थान तुमी तें वापरल्यार मात तुमकां जाता. देजूक वळखून देवाच्या उतर स्विकार करून सत मानून घेवन तुमी वापरतात देवाच्या उतरां प्रमाणे खंडीत जाता. कित्याक आपया तांकां ते तेल मागोवन दित आनी भावार्थान केल्ले हे मागणे भावार्थान त्या भावा खातीर भयणी खातीर मागणे करून ते मागणे कितें आता भावार्थान केल्ले हे मागणे पिडेस्ताक बरो करतले आनी सोमी ताका परथ्यान भलायकी दितलो. आमचो भाव प्रेम ताची परिस्थिती ताका हाडटाना दुबयतावन हाडटाना कशी आसली सगळ्यान तुमी पळयल्या ताका ताजे कूड आसले त्या कुडीन जिवत नातल्या बरी सगळ्यान ताची आशा संडरली. उपरांत आस्पत्रेन 3 फावटी हांवूच गेला मात्र घरा आमी 2 फावटी वचून सगळ्यांक सांगा ताका मागणें केलां. तो कसो दीस वेता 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 बरो जावन आयला उनूच आसा पळयात तुमी. 12 जाणांक पाती येवंक नाका देखून बरें येयलां. पयलें आमचे आत्मीक भलायकी आमी जोडीचे आतां पाटी वचूं कुडो कितें दीस बुडसर म्हाका धाडलेल्याची कामां आमी करूंक जाय. आतां जेजू कितें म्हणटा दीस बुडटा म्हणटा राती न्ही रात नाका. ती रात आसता पर्यंत काळोख आसता पर्यंत कामां जायना भाव भयणीनो. साबार पिटी आमी कित्याक गूण जायना. आमचें तें काळोख आसा देखून आमी गूण जायना. आमचें तें पळय काळोखाची कामां आमी करनासा देखून आमी गूण जायना. आमच्या पाताक आमकां आड्रवलान देखून आमी गूण जायना. आयजाया 59:1-2 देवाचो हात मोठो न्ही ताजें खाण बेरें न्ही पूण तुजें म्हणजे आमच्या पाताक ताका आड्रवलान देखून आमी बोब मारलेली ताका आयकोंक जायना म्हणटा देवाचें उतर. आयजाया 59:1-2 पळया सरेस परस हात धारण करूंक सखना म्हणयेत तितलो मोठवो न्हय. ताचे कान आयकोंक सखनान म्हणयेत तितले भेरे न्हय. बगार तुमच्या अपराधा वरवीं तुमचे मदें आनी तुमच्या देवा मदें वेगळा आसार जाला. तुमच्या पातकांनी ताचे तोंड लिपयलां आनी हे वरवीं तो तुमकां आयकोंक सखना. तुमकां आयकोंक सखना. हांगाच फाटीं बसून आसा भयण फिलोमेन 2004-5 इसवेंत एज हॉस्पिटलान ताका काल 8:30 वरांत दिल्ली. ताजी पुरो BP डावन जाल्ली मात्र न्ही शुगर एंड सर्ट जावन काली 8:30 वरां मात दिल्ली. पूण ती धरली तेजो घोव परगांवांत आसलो दोगांय नेण्टी भुरगीं धरली ल्हान आसली ती हायस्कुलान शिकतली. निरंतरी ती मागण्याक येताली सुरूतावन. त्या भुरग्यांनी म्हाका येवन रितीर चलताली भुरग्यांनी येवन रडोवन म्हळें फादर एक पुटी येवन मम्मी खातीर मागा म्हूण. ती रितीर जाल्ल्या उपरांत राती वचून त्या भयणी खातीर एजी हॉस्पिटलांत मागूंक गेल्लो ICUंत. पवित्र पुस्तक खाणी पवित्र पुस्तकांतलीं उतरां वाचून तो पवित्र पुस्तक ताच्या तकलेर दवर
देवाच्या उतरा प्रमाणे तुझे ते तुझे उतार धाड तुवें बोरींग केलें म्हणटा हेंच उतार ताका धाड आनी ताका बरें कर म्हणून 40 आनी 8 वरां दिल्लीं दाखतरान आज ही भयण पळया तुमच्या मदें आसा सोम्याच्या सेवेंत आसा ती मात सगळें कुटुंब सोम्याच्या सेवेंत आसा कित्याक ती सोम्याच्या एकवटांत आशिल्लीं देखून हांव देवाचें काम करता म्हणून न्ही ती सोम्याच्या एकवटांत आशिल्लीं देखून तूं आनी तुजें घराणें सोम्याच्या एकवटांत आसत जाल्यार जॉबाच्या बोंतोनी गेल्ली वय तुज्या कुटुंबा बोंतोनी घालतात देव नाजाल्यार कोणी एकलो कुटुंबांत एकलो कोणी सरको ना ताच्या मारी पास तुमच्या कुटुंबांत तो सैतान येता आनी दोसता तुमकां वय गिनिंगी पळयलें चिंतून पळया एका मनाची जायची कुटुंबाच्या हर एका संध्यान एका मनाची जायची नाजाल्यार बापय पुता विरोध आवय धुवे विरोध सासूमाय सुने विरोध माव जावया विरोध जेजून सांगला कितें जातलें उपराडटले दोगां एकल्या विरोध तेगा दोगां विरोध देखून जेजू म्हणटा काळोख पडच्या पयलेंच दीस बुडासर आमी धाडलेल्याची कामां आमी करूंक जाय रात येवची जाली तोळ कोणायच्यानी कामां करूंक जायना जायना तुजें तें काळोख आसा जाल्यार कोणायच्यानी कामां करूंक जायना हांव संवसारांत आसा सर हांव संवसाराचो उजवाड देखून संवसारांत आसता पर्यंत हांव संवसाराचो उजवाड इतले म्हणून ताणें धरणीर थिंपी उडयली थिंपीन माती कालयली आनी कालयल्ली माती कुरड्याच्या दोळ्यांक सारोवन ताणें थिंपी उडयली ताची थिंपी उडयली तो निश्कळंक निर्दोशी आनी कितें म्हणटात पापा रहित आई बावीन कथावीन संपूर्ण पवित्र भाग्यवंत बापाचें सारकें स्वरूप ताजें तें कांयच दोश म्हणलो ना देखून ताची शिंपी तो धरणी घालता आनी देवान कितें म्हणटा पळया न्ही आतां साबार आतां सांगूंक वेळ ना पूण सेराकाच्या बुकांत आवसवर 30 आनी 4 दिसता वैजांची कित्याक गरज म्हणून थंय आसा वैजांक जानवाय कोण दिता म्हण आसा मात तें देवान केलें सृश्टेंतच आमच्या हर एका पिड्याक वकात आसा साबार जाणांक तें कळीत ना हांगाच थिंपी ताची आनी माती कालोवन ताच्या दोळ्यांक लायता आनी वस आनी सिलोहाम तळ्यांत धुवन काड आतां तो गेलो पयलीं वचून तुवें लायल्यार जाते ना आतां तूं वस म्हणजे उतार आयकोन वस म्हणजे उतार सत मानून वस हांव कितें सांगता तें करूंक वस तूं बरो जाताय सिलोहाम म्हळ्यार धाडलेलो म्हूण अर्थ धाडलेलो कोणें धाडलेलो कोणें धाडला तुका कोणें विसला तुका हें गरजेचें कोणें धाडल्यार न्ही तो धाडलो म्हणजे कोणें धाडलें ना खबर ना सरस्पुरान धाडलें पळय मू ताणें धाडलेलो प्रवाद्यांक कोणें धाडलें जेजूक संवसाराक कोणें धाडलें धाडलेल्याक सतमान ताणें धाडला तर एका सेवकाक तुजे सरशीं ताका सतमान ताजे मागणी आसा न्ही मात न्ही तुजे खातीर तो कितें मागता तें सतमान कुरडो गेलो आनी ताणें धुलें आनी दिश्ट मेळोवन तो फाटीं परतलो तवळ ताच्या शेजारची आनी ताची आदी तो भीक मागतना ताका पळयली म्हणाली दुसऱ्यांक पात्योंक जावना ती एकामेका उलयतात वचून न्ही तो भीक मागोंक आसून बसून आसतलो वचचू न्हय थोडी म्हणाली मागतालो न्ही दोळ्यांक दिसनातले न्ही कुड्डो न्ही बत्ती मेळ बरी आतां कितें येणे तेणे भवन आसा म्हणटाना थोडी म्हणाली वचचू तो हेर म्हणाली न्हय जावं परत ताचो जोडलो वचू न्ही तूं सांगता त्या मनशान म्हळें त्याच मनशान साख दिली हांव सुतो कशी साख दिली पळया सगळ्या मुखार हांगा इतलें बरेंपण जालें खाली आमी उलो दिलो 50 सुटकेच्या रितीन आसली कोणी मुखार येवंक बी येतात कोणी साक्ष दिवंक बी येतात तांकां जाल्लें बरेंपण तांकां मेळिल्ली जानवाय साक्ष म्हळ्यार काली म्हजी कितें गाय बरो जालो पिडा बरो जाली साक्ष म्हळ्यार बावार्थाची साक्ष म्हाका इतली स्वता कळीत जाली म्हाका हांव काळोखांत आसलो आज आमी उजवाड जडलो आज म्हाका आनीक धैर्य मेळ्ळें ही साक्ष भाव भयणी ह्या संवसारांत लोक भियान चलता तुजें बँकय गेलें कशें गेलें तुका जानवाय नातली पयत पुस्तक आज तुवें जानवाय जोडली खंय जोडली कशी जोडली ही साक्ष भायर बरें बरें उलयतात धैर्यान उलयतात घट्ट उलयतात भोवमान उलयतात हांगा येवन उलोवंक कित्याक तुमकां भिरांत साक्ष म्हजे खातीर दिनाकात तुमची साक्ष आयकोन 50 जाणां आसल्या कडेन आमचे येवच्या सुटकेच्या रितींत 500 जाणां येयची हांगा कशी म्हजी शिकोवन आयकल्ली बरगांवांत आसली हांवें सांगलें न्ही ह्या सुटकेच्या रितीन एकलो भाव आसलो मेलविन डिकोना म्हणून बॉम्बे तावन आयिल्लो कोणीय ताका हांगा येवन वाट दाखोवंक ना विचारल्यार ताणें सांगूंक ना मागीर ऑनलायन तूं युट्यूबार सर्च कर 100 वर्सां तावन तो युट्यूबार देवाचे उतर आयकून आसा कशेंय सर्च कर ताका म्हजे नंबर मेळ्ळे मागीर गुगलार सर्च कर हांगा येवन पावलो आनी शाहरुख खान आसा तो बॉडी गार्ड आनी तो पोरे हांगा तो काल सकाळीं गेल्ल्या वेळार तो म्हणलो फादर हांव येता परतून येताना आनी जायत्यांक आपोवन हाडून येता म्हूण सांगून गेलो हांव कितें सांगता भाव भयणीनो म्हाका परो म्हाका मेळ्ळें ना
तशें हांवें चिंतयलें जाल्यार तुमकां कितें मेळटलें, ह्या भावानी चिंतलें जाल्यार तुमकां कितें मेळटलें. हर एक क्लासो आतां दिसो मोग आसा जाल्यार तुका आत्मीक कितें म्हणल्यार उजवाड लाभला तर, आत्मीक कुड्डेपण तुजें तोंड खाण उडयलां तर, त्या बसवराज भावा बरी तो दोळ्यान कुड्डो जाल्यार कशें देवाचें उतर दिवन ऑडियो करून धाडटा. आनी तांणी ताका विचारले, विचारलें. तुझे दोळे कशे उक्ते उक्ते जाले? जाले? ताणें जाप दिली, जेजू नांवाच्या एकल्यान इल्ली माती कालोवन म्हज्या दोळ्यांक लायली. कोणे गुण केलें सांगता न्ही, कोणें? जेजू नांवाच्या एकल्यान. कोणाक महिमान दिली ताणें? जेजून गुण केलें. वास वास उपरांत सिलोहोम तळ्यांत वच आनी धू म्हूण ताणें म्हाका सांगलें. हांवें वचून दोतच म्हाका दिश्ट मेळ्ळी. ताणें विचारलें, तो खंय आसा? ताणें म्हळें, हांव नेणा. पळय आनी म्हाका दिश्ट मेळ्ळी म्हणटना ते सोदून आसात. खंयच्या उद्देशान ते सोदून आसात पळया. मुखलें पॅराग्राफ सांगता. वयर कितें बरयलां? फरिजेव बरो जाल्ल्याची तणकी करतात. तणकी करच्या खातीर कशें ताणें गुण केलें? साबात दिसा पळया न्ही ते कायदे धन रावल्यात. तवळ तांणी आदी कुर्डो असलेल्याक फरिजेव हुजीर वेलो. जेजून माती कालोवन ताचे दोळे उगडलेले. तो दीस सोनवार. सोनवार देखून साबात असो दीस देखून ताका दिश्ट तुका आनी कशी म्हाका आमकां देखून साबार जाण पळय देवसाच्या गासांत आसले काळोखांत आसले दीस पळयतात, वेळ पळयतात, जागो पळयतात आनी अवकाश पळयतात, संदर्भ पळयतात. ना, बरो करूंक अवकाश आसतना देखून तो एका जाग्यार जेजू म्हणटा तुमचो पाडो बायन पडला ताका पडोवंक सोडटात की काडिनान की साबात म्हणून. बरें करूंक तुका अवकाश आसतना दीस पळोवंक ना, वेळ पळोवंक ना. आतां रस्त्यार अवघड जालें, तो हिंदू की मुस्लीम की क्रिस्तांव की म्हणून पळोवंक येतात की सांगा. तक्षण धांवतात, तक्षण ती गाडयेर घालतात, तक्षण कोणी तो जावन दी वर आस्पत्रेन भरती करतात. बऱ्या समाऱ्या घराक बरी देखून वेळ पळोवंक वचनाकात. ताका दिश्ट कशी मेळ्ळी म्हणून फरिजेवन ताचे लागीं परत्यान विचारलें. ताणें म्हळें, ताणें इल्ली माती कालोवन म्हज्या दोळ्यांक लायली. हांवें धुलें आनी आतां म्हाका दिसता. सांगलें तो सतत सांगता. तो बदलो ना ताणें जाल्लें घडीत तें सांगलें ताणें सच सांगलें. तवळ फरिजेव मदले थोडे म्हणाले, हो देवाचो मनीस न्हय, कित्याक तो साबत पाळिना. पळया न्ही तांकां कोणी पाळिल्लें जायचे, कायदे पाळिल्ले जायचे. पूण हेर म्हणाले, एक पातकी मनशान असली आश्चर्य करची जाल्यार कशें? आनी ते पळयतात एकच एक पाताक ना आनी एका जाग्यार जेजू म्हणटा म्हणजे ते पाताक आसा जाल्यार दाखोवन दिया म्हणटा. वय मू पूण हांगा म्हणटा एका पातकी मनशान जेजू पातकी गी बदल्या हांव येयलां पातक्या पासत न्ही भाग्यवंता पासत. वय मू तो निर्दोशी निष्कळंक आई बाबीन कातावीन संपूर्ण परिपूर्ण पवित्र भाग्यवंत. वय मू पुन्हा पळय परिजय पळय कशें ताजें तें एक उणेपण सोदून काडूंक पळयतात. अशें तांचे मदें विवाद उब जालो. देखून फरिजेव परतेन ताचे लागीं विचारी, ताणें तुजे दोळे उगडले म्हणटाय न्हय? आसूं तर ह्या मनशा विशयांत तूं कितें म्हणटाय? ताणें म्हळें, हो एक प्रवादी. पळया न्ही ताजो अनुभव पर्सनल एनकावंटर म्हणजे. आनी केदार सांगचे हांगा कोणी साक्ष दिता जाल्यार तुजो अनुभव मुखार दवर. पर्सनल एनकावंटर. ताका कितें म्हणून कळ्ळें? जेजू कोण ताका प्रवादी म्हणून ताणें स्विकार केलो. परतून विचारता ताच्या आवय बापाय कडेन विचारूंक वतात. आवय बापायन कितें म्हणलें? तो व्हड जाला, तो बुद्धी प्रकाशाक येयला, ताच्या कडेन विचारा म्हणटा. वय मू विचारल्यार कित्याक ताणें तशें म्हळें? वाच मुखार बेगी. तो मनीस निजायके आदी कुर्डो आनी उपरांत ताका दिश्ट मेळ्ळी म्हणून पातयेवंक जुदेव काबूल जाले ना, काबूल जालें नात. देखून ताच्या आवय बापायक आपोवंक धाडन. हो तुमचो पूत मू जल्मतान कुर्डो म्हूण तुमी म्हणटात आतां तुमच्या थंय जाल्ली बदलावान आसा न्ही. तुमकां दाखोवं तुमी सांगचे मात न्ही, दुसऱ्यान पळयल्लें न्ही सांगचे. वय तो तसो आसलो, वसो आसलो. पूण थोड्या आतां देवसारचे दालाले तांकां जाल्लें बरें पण मुखार दवरचे बदला केदाळे बाबा आंड्रू हांगा थोडे दाखयतात. तो गी आंड्रू ताका आयकोंक येतात की तो असो पण फाटलें जिवीत मुखार दवरतात. पूण खरेंच तुका कळना असो आसलो वय पूण आज कसो जाला, जेजून ताका कसो केला, कितें केला म्हणून तुका कळलेल्या उपरांत तुवें जर तर जेजूक महिमा दिताय, तुवें देवाचो आदर आशिर्वाद करपा जोडटाय. आनी कोण ते विरोध उलयतात पळय तांचे नास. एका अब्रामाक आशिर्वाद घालतल्यांचेर हांव आशिर्वाद घालतलो, शिराप घालतल्यांचेर हांव शिराप. देखून देवाच्या सेवेंत आसलेल्या कोणाचेर तुमी वायट उलयता जाल्यार तो शिराप तुमचेर पडटलो म्हणटा देवाचें उतर. हांवें न्ही सांगची तुमचेर पडटलो. आज जायत्यांनी तांचेर तांच्या कुटुंबाचेर भुरग्यांबाळांचेर शिराप जोडून घेतला यस्स वरी उलयल्ल्या वरी. बदलाक तुवें त्या लायिल्ल्या माकल्ल्या अभिषिक्त केल्ल्या ताजे थंय आमकां जिवीत मेळ्ळां म्हणून तुमी आनी तें मेळिल्ल्या उपरांत तुमची उपरांत कोण कुटुंबाचें आसा तेंय देवाक अर्गां दिता जाल्यार तें जिवीत तुमी जोडटात. आशिर्वाद पडटल्यांचेर तुमचेर आशिर्वाद घालतलो. देखून हांगा वस्तिरेत्रा वेळार हांवें सांगलां
सभाजान कितची मोसर कित्याक म्हणून हांवें हांगा उक्त्यान सांगलें कित्याक कोणाक मोसर म्हाका फादर जेरी बरी जावंक जाय म्हणून कोण चिंता पळय म्हाका जावंक जायना तांकां मोसर हांवें सांगलें म्हाका कोणाय बरी जावंक नाका ह्या संवसारांत म्हाका ह्या संवसारांत कोणाय बरी जावंक नाका देखून म्हाका मोसरूच तो ना आनी तुमचें तें मोसर आसा जाल्यार तो ग्रेस्त जाला म्हाकाय ग्रेस्त जाय देखून मोसर ताणें बंगार घाला म्हजे कडेन बंगार ना म्हाका बंगार मोसर ताणें बरें बरें न्हेसलां हांवें न्हेसोंक ना म्हाका मोसर तो पळय बरें दैरान उलयता म्हाका दैरान उलोवंक जायना मोसर हांवें सांगचें तुमकां म्हाका कोणाय बरी जावंक नाका म्हाका जाय म्हजें जेजू बरी देखून म्हाका कोणाय सयत कितची मोसर 0.00% वान्नी ना तितून पर्यंत सुटका देखून ताणें सांगलें हांव म्हाकाच मेला देखून मुखार वास ताच्या आवय बापायन जाप दिली हो आमचो पूत आनी तो जल्मतन कुर्डो हे आमी जाणाव पूण ताका आतां दिसता कशें ते कोणे ताचे दोळे उक्ते केले हे आमी नेणाव ताका कळीत ना ताचे लागींच विचारा बुद्धी प्राय असो तो वट जाला आपणा विशयान तोच सांगतालो आतां उलोवंक येता तोच सांगतालो कोणें कितें केलें म्हणून जुदेवांच्या भियान ताच्या आवय बापायन अशें म्हळें कित्याक कोणेय जेजू क्रिस्त म्हणून पासरीत जाल्यार ताका सिनगोगा भायर घाली जाय म्हणून तुमच्या कुटुंबाची भियेल्यान कित्याक तुमी जेजू अशें येतात म्हणून तुमी फादर जेरीस अशें येतात म्हणून तें तुमच्या मतीन काडात तुमी खंय येतात सांगा नाकात म्हणून कितले बरें सांगलां तुमी येतात आमी देवाचें उतार आयकोंक येता म्हणा देवाची स्तुती करूंक येता म्हणा कशें मोरी जुजे आनी बाळोक जेजू गेली वर्सान वरास ती गेली जेरुसलेमा कित्याक गेली थंयच्या राबायांक मेळोंक गी मेस्त्रींक मेळोंक गी देखून तुमच्या तोंडांत तर तुमी थोडे पटी हेरांनी तुमचे विरोध उलोवच्या बरें तुमी हांगा येनाशें करचे बरें आमी सांगता ना खंयसर आमकां मेळटा थंयसर बऱ्यांतलो बरो जेजून कितें म्हणून खंय रावता मेस्त्री तूं खंय रावता जेजू कितें म्हणून येया आनी पळया कम एंड सी दॅट्स ऑल हांव आज कितलो सुटसुडीत कोण आहे तुका बरें कम एंड सी ये आनी पळया देखून तो भाव मेलविनी म्हणालो कितें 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 उलयता तांकां हांव सांगता मात न्ही आपोवन हाडटा तांकां हांगा येवन बसोवन आयकोन पळोवन दी तांकां समजतलें म्हणालो मुखार वास अशें आदी कुर्डो असलेल्या त्या मनशाक जुदेवान दुसरे पटी आपयलो आनी ताका सांगलें देवाचे नांवी सापूत घालून सांग तो मनीस पातकी म्हूण आमी जाणाव ताणें जाप दिली तो पातकी वा न्हय ते हांव नेना इतले मात्र हांव जाणा हांव आदी कुर्डो आसलो पूण आतां म्हाका दिसता हांगाय तशेंच येवंक तुमकां आडखळे आसतालो तो असो फादर जेरी असो तो आमद्रुत असो आनी वो असो तसो स्टॅनी तसो सबार्थान तुमकां सांगताले तें तुमी गमना काडचें न्ही तो पातकी वैगी न्ही म्हण हांव नेना पूण आज कसो बरो जालो म्हणून हांव जाणा म्हणटा पळया पळया एक एक शिकाणे ह्या कुड्ड्यातावन शिकाणे जेजू तावन न्हय जाल्यार कुड्ड्यातावन शिका तो मनीस पातकी गी तो कोण म्हणलें हांव नेना ताणी ताका विचारलें ताणें तुका कितें केलें ताणें कितें केलें तुजे दोळे ताणें कशे उक्ते केले आतां राग येता ताका ताणें जाप दिली एक पावटी हांवें तुमकां सांगून जालें सांगलें न्ही गी पूण तुमी ताका कान दिले ना एकटें सांगू ना परतून परतून विचारताय परतें तुमकां कित्याक तें आयकून जाला परतून तुमकां अशें सांगाचें पडटा ल्हान जाल्यार तूं पळय न्ही ताकाय राग येयलो कोणाक हांगा कितले बरें सांगल्या उपरांत तुमकां समजनातलो आमकां राग येता कुड्ड्याक राग येयला खंय पळय न्ही कितें तुमी ताचे शीत जावंक खुशी व्हरतात कितें तुमी शीत जावं खुशी व्हरताले कितले पटी सांगूंक आमी तयार म्हणटा आनी तितल्यार ते ताका खेळून म्हणाले तूं तासो शीस आमी मोयजेचे शीस पळ्यांनी हंगत तूं तासो शीस आमी कोणाचे शीस ह्या जुदेवानी कोणाक घट्ट धरला पूण ह्या कुड्ड्यान कोणाक घट्ट धरला जेन्ना तूं ह्या कुड्ड्या बरी जेजू घट्ट धरताय तुका मेळटा जिवीत मात्रें जैत मात्रें तुका भलायकी मात्रें धैर्य बळ मात्रें तुका मेळटा सुटका सोडवून जिवीत आनी मोयजेक धरला देखून तूं सावाला वय सावाला आनी कितें संवसारांत आसात आमी मोयजेचे मोयजे लागीं देव उलयल्लो म्हूण आमी जाणाव पूण हो मनीस खंय तो आयला ते आमी नेणाव त्या मनशान जाप दिली विचित्र संगत ही म्हजे दोळे उगडलेलो मनीस हो तरी तो खंयचो म्हूण तुमी नेणात देव पातक्यांक आयकना म्हूण तुमी आमी जाणाव पूण आपणाची भक्त आदारन आपणाची खुशी करतल्याक तो खंडीत आयकता येन्स उतार पेद्रुणी सांगलां Acts chapter 10 verse 34
ताका मानू वाल्ल्यांक और एकल्याक पक्षपात नासतना देव कितें करता एक Acts chapter 10 verse 34 तवळ पेद्रून उलोवंक सुरू केलें. पेद्रो उलोवंक सुरू केलें. देव पक्षपाती न्हय म्हूण देव पक्षपाती नाही. आतां म्हाका स्पश्ट आता म्हाका जालें. स्पश्ट जालें. जो कोण देवाक भिवून चलता आनी सारकें तें करता करता. तो खंयच्या वंशचो जाल्यार देवाक मानवता. देखून हांगा तेंत म्हणटा तो आतां कितें म्हणालो तो देव पातक्यांक आयकना म्हूण आमी जाणाव, जाणाव. पूण आपणाची भक्त आदारन पूण खरेंच तुमी देवाची भक्त आदारतात जाल्यार आपणाची खुशी करतल्याक आनी ताची खुशी कितें म्हणल्यार ताच्या उतरा मुखांत जाणा जावन ती खुशी करतात जाल्यार तो खंडीत आयकता. तो खंडीत आयकता. मग तुझं करूंक खुशी तुजी पाळूंक मग तुझं खुशी तुजी पाळूंक पाटलाव तुझं करूंक आयला बापा पाटलाव तुझं करूंक आयला बापा स्वीकार कर तो स्वीकार कर म्हाका स्वीकार कर तो स्वीकार कर तो. देखून हे कुडीक संबंध जालें कुड्डेपण तो कुड्डो बरो जालो. आतां आत्मीक कुड्डेपणा विशयान जेजू कितें म्हणटा 35 वर्स वयर कितें बरलां आत्मीक कुर्डेपण त्या कुड्ड्या तें असलें कुडीचें कुड्डेपण पूण ह्या शास्त्रांत फारिजेवांत जुदेवांत असलें आत्मीक कुड्डेपण. आतां ते आत्मीक कुड्डेपणा विशयान जेजू कितें म्हणटा ताका भायर गेल्ली खबर जेजूच्या कानांत पडली. तो ताका मेळ्ळो तेन्ना जेजून ताका विचारलें. म्हळ्यार न्ही जेजू हरशीं गेलो जेजू हरशीं वचून तो बरो जालो ताका भायर घाला आनी भायर गेल्ल्याक जुदेवांनी ताका भायर गेलो. ती भायर गेल्ली खबर मेळटा जेजू आयला ताका सोदून. तुका भायर घाला जाल्यार कोण येता तुका व्हरून. म्हाका भायर गेल्लो कोणें म्हाका येवन आपयला आनी ताजो कन्न घेतला. हा बरें समजलें तुमकां. वो कुड्डो तुमच्या मुखार आसा तुमकां बरें समजता. त्या कुड्ड्याचें कितें जालें तुमकां समजना. आतां एक देवाच्या पुताक तूं सत म्हणटाय. ताणें जाप दिली, सायबा तो कोण म्हूण म्हाका सांग, हांव सत म्हणटां. जेजून ताका म्हळें, तुवें ताका पळयलाय, तुजे लागीं उलयता तस्सो तो. पळय जेजून ताका सांगलें तुवें ताका पळयलाय कित्याक तुजे दोळे उक्ते जाल्यात. आमचे आत्मीक दोळे उक्ते जातना आमी ताका पळयता आमच्या आत्मीक दोळ्यांनी. मात न्ही आमचे आत्मीक दोळे उक्ते जाल्ल्या वेळार एक उतार तो उलयता ते आमकां आयकता. साबार जाणां देवाचे उतार तुमकां आयकूंक ना जायना जाल्यार तुमचे आत्मीक दोळे उक्ते जावनात म्हणल्यार सर. कोणाचे दोळे आत्मीक दोळे उक्ते जाल्यात तांकां देवाचे उतार हांवें दिले अरे कोणेंय दिले अरे म्हणून कोणें वाचल्यार समजता भाव भयण. तसो तो तुजे लागीं उलयता. ताणें म्हळें, हांव सत म्हणटा. देखून हांव सत मानता. म्हज्या दोळ्याच्या दिश्टीन हांवें पळयलां देखून हांव सत मानता. तूं उलयता देखून हांव सत मानता. पूण हांगा 1 Corinthians chapter 5 verse 7 वो कितें म्हणटा सांत पौल कितें म्हणटा आमी आमच्या दोळ्याच्या दिश्टीन न्ही आमच्या भावार्थाच्या दिश्टीन आमी जियेता म्हणटा. एक 1 Corinthians chapter 5 verse 7 नवें कलसिल्लें पीठ तुमी खावचें सॉरी 2 Corinthians chapter 5 verse 7 2 Corinthians chapter 5 verse 7 कित्याक आमी आमच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन न्हय बगार भावार्थाच्या उजवाडान आता ही चलता. भावार्थाचो उजवाड केदा मेळटा तुका आनी म्हाका आमकां आत्मीक दिश्ट मेळटा. जितली चड तुजी म्हजी आमची आत्मीक दिश्ट सडटा दीस वेता वेताना तितलो चड तुजो म्हजो आमचो भावार्थ वाडटा. वडला आयकल्ल्यानी संदेश आयकल्या वरवीं भावार्थ उत्पन्न जाता. आनी खंयचो संदेश कोणा विशयान संदेश क्रिस्ता विशयान संदेश आयकल्या वरी आमचो भावार्थ. देखून खंय अप्रूप खंय वर्सां हेपटी येता तुमचो भावार्थ घट जायना भाव भयणी. शुक्रार तुमी सुखान आसतना येतात पळया न्ही ह्या निरंतर तुमी देवाचें उतर आयकून आसतात. हांगा येना जाल्यार युट्यूबार तो भाव पळय हांवें सांगलें न्ही मेलवेन डिकुना भाव 100 वर्सां तो युट्यूबार तो आयकून आसा म्हणालो. हांव बरो व्हडलो हिरोचो तो बॉडी गार्ड पूण तो म्हणालो 100 वर्सां हांव तुमची शिकोवन आयकून आसा फादर. ताज्याक आखयन ताका पयल्यान दाखयल्ली काय न्ही ताका आयकूंक केल्ली. आनी माने वाच मुखार. तितल्यार जेजून म्हळें, नितीचे फैसल दिवंक म्हूण हांव ह्या संवसारांत आयला. कुरड्यांक दिश्ट मेळच्याक आनी दिश्ट असलेल्यांनी कुर्डे जायचे. ताणें सांगलें तुमी आमी दिश्ट असलेल्यांनी ह्या संवसाराक कुर्डे जायचे. संवसाराच्या रिती रिवाजांक कायद्या कानुनाक कितें मनीस करनासा ताका तुवें आनी हांवें आमी कुड्डे जायचे भाव भयणीनो. हो संवसार तुमी सांडा सोडा. देखून तो मलगड्यांनी म्हणलें ते उतार उठा उठा प्राणिया सांडा सांडा हो संसार माया पाठ करून येया वळखा जेजू. देखून आमचे आत्मीक कुड्डेपण आसा जाल्यार भाव भयण आमकां समजना देवाचे उतार. कुड्डे आसलें आनी हें कालें दिश्ट आसलें कुड्डे जावच्या खातीर
कुरड्यांक दिश्ट मेळच्याक आणि दिश्ट असलेल्यानी कुरडे जावच्याक हांव आयला. तांचे सांगत असल्या थोड्या फारिजवांनी ऐकून ताचे लागीं विचारले तर आमी कुरडे गाय. पळयानी कितें म्हणटात आमी कुड्डे गी. जेजून तांकां म्हणालो तुम्ही कुरडे जाल्ले जाय जाल्यार की तुम्ही कुडींत कुड्डे जावन आसल्या जाल्यार असलेल्या कितें जाते वाच रे बाबा. तर आमी कुरडे गाय. जेजू ताका म्हणालो तुम्ही कुरडे जाल्ले जाल्यार तुम्ही खरेंच कुड्डे जाल्ले तुम्ही जाल्यार गुन्यांवकार जाते नात गुन्यांव आदारते नात. पूण आमकां सारखे दिसता म्हूण तुम्ही म्हणतात आमी जाल्यार खरेंच कुडींत कुड्डे जाल्यार आमी जायते फावट सांगलां घोव कुड्डो जाल्यार आनी बायल मोनी जाल्यार तांचे खाजर शाश्वीत तांचे कुटाम आशिर्वादीत म्हूण सांगून हांवें जायते फावटी. कुड्ड्या गोवाक मोन्या बायले लागीं खाजार करून दिल्यार तांचे खाजार लग्ना जिवीत कुटुंबा जिवीत कित्याक कुड्ड्या दादल्याक दुसऱ्यो बायलो दिसानात. मोन्या बायलेक बुरशें उलोवंक या वायट उलोवंक कोणाची कोडी काडूंक जीप सुटाना. तेदळ सक्कर सामकें जाता. देखून दादल्या मनशांनी तांचे दोळे जावपीचे आनी बायल मनशांनी तांची जीप सांबाळची सक्कर समाज जाता. निमाणे आतां फाटी देखूनच सांगलें तुमकां बेजार जाल्यार व्हडणी पण येसत. जेजू तांकां म्हणालो तुम्ही कुरडे जाल्ले जाल्यार तुम्ही गुन्यांवकार जाते नात पूण आमकां सारखे दिसता म्हूण तुम्ही म्हणतात जाल्यार तुम्ही पातकांत आसात. देखून हेच्या पयल्या वचपांत आमी आयकता पळयान की कुडीच्या दिश्टीनी ते कोणाक पळयतात. काली आमी सांगलें मात कार्ड थंयसर 1 Samuel chapter 16 आनी verse 7 ताच्या पयलें वो सामुएल येता आनी कोणाक तो त्याला येता पळया 7च्या पयलें 4th वास. सरेस्परान दिल्ल्या आदेशा प्रमाणे सामुएलान केलें तो बेथलेहेमांत प्रवेश आतां जालो. सामुएलाक दिल्लो आदेश कितें वो अशुद्ध जाला वो खोटो जाला देवा विरोध गेला सावलो. देखून सावलाच्या जाग्यार कोणाक तेल मागून सांगता अभिषेक करून सांगता जेस्सेच्या एका पुताक दाविदाक म्हणून सांगा ना जेस्सेच्या पुताक वचून तूं कितें कर अभिषेक कर. तो सर्वस्मान सांगल्या प्रमाणेच सामुएल येता. तेन्ना शहराचे मलगडे भितर बरोवन भिरांतीन बरोवन ताका मेळोंक आयले. तांणी विचारले दर्शी तुजी भेट शांतीची मू. तूं आयलाय शांतीची भेट मू. ताणें जाप दिली वय हांव सर्वेस्पराक भली भेटोवंक आयला. पोट मारली ताणें निजाक आयलो बली भेटोवंक घेतो कित्याक पळय हांगा सावलाचें बियान. देखून सरेस्परान ताका सांगलें वच एक पाडी घेवन वच आनी कोणी विचारल्यार हांव बली भेटोवंक आयला म्हणून सांग म्हणून. कित्याक वो राय जावन आसतना सानेकल्या राय करतना वो सावल सोडटा गी थंय पयलें बरयलां. सरेस्पर ताका सांगता एक पाडी घेवन वच देखून ते सतत तूं आयलाय कितें ही भेट शांतीची मू. ताणें जाप दिली वय हांव सर्वेस्पराक भली भेटोवंक आयला देखून तुमकांच शुद्ध करा आनी आज म्हजे सवे जेवणाक येया. ताणें जेस्सेक आनी ताच्या पुतांकी शुद्ध केलें सगळ्यांनी शुद्ध केलें आनी तांकां भली भेटोवंक आपयलें. ते थंय पावतच ताणें एलियाबाक देखलो पयलें पळयलो मालगड्याक एलियाबाक आनी चिंतलें दुबावीन सर्वेस्परचो अभिषेक दिंडो तो तरणाटो तो सोबीत तो आनी कसो आसलो पळया हांगा ताचे मुखार आसा. पूण सर्वेस्परान सामुएलाक म्हळें तोय न्ही दुसरोय न्ही तिसरोय न्ही चवथोय न्ही पांचवोय न्ही सवय न्ही सातवोय न्ही 7 जाणांक ताचे उपरांत वास ताचे रूप वा ताची 6 वास. ते थंय पावतच ताणें एलियाबाक देखलो आनी चिंतलें दुबावीन सर्वेस्पराचो अभिषेक हांगा ताचे मुखार आसा. पूण सर्वेस्परान सामुएलाक म्हळें ताचे रूप वा ताची उंचाव बायलें रूप पळोवंक वचनाका तुज्या कुडीच्या दोळ्यांनी आमी कितें पळयता. आतां समजून घे हें कित्याक म्हणून हें देवाचें उतर. आमच्या कुडीच्या दोळ्यांनी आमी बायलें रूप पळयता संवसार पळयता पयशे पळयता दूड पळयता खाण पळयता जेवण पळयता न्हेसन पळयता गिरेस्तांक पळयता. आज आमी सुकले थंयसर आमच्या कुडीच्या दोळ्यांनी दिश्टीन तें पळयता तशें मनीस पळयता तशें ताचे रूप वा ताची उंचावळ पळयनाका कित्याक हांवें ताचो तिरस्कार केला. मनीस पळयता तशें देव पळयना. बिळी दादेला हाल आला दोळ्यां आसलें सकड दूद न्हय बायली सोबाय पळोवन पिसवा नाका. आनी तशें कित्याक मनीस भायले रूप पळयता पूण सर्वेस्पर काळीज पळयता. देव काळीज पळयता. आत्मीक दिश्ट तुका मेळ्ळा तर तुजें काळीज नितळ जाता मन नितळ जाता जिवीत नितळ जाता. देखून तो 13वी वेळ कितें करता हाका आपोवंक धरतात भुरग्यां दाविदाक आपोवंक धरतात एकलो आसा तें बकऱ्यांक सरयता ताका आपोवंक धाड म्हणटा ताका आपयतात. आनी 13वी वेळ कितें करता सामुएलान तेलाचें शींग घेतलें आनी ताका ताच्या भावा मदें मागलो. सगळ्या त्या 7 जाण भावा मुखार आपल्या बापाय जेस्से मुखार ताका ताणें
माखलो आणि त्या दिसा सर्वेच प्रसत्म दाविदाचेर देवलो त्या दिसा तावन निरंतरी लास्ट निमान श्वास पर्या सरस्प्रस आत्म ताजे थंय देवन आयलो ताका आत्मीक दिश्ट मेळ्ळी ती आत्मीक दिश्ट ताणें जोडली देखून म्हळ्यार पवित्र आत्म ताजे थंय आसतना मात्र आत्मीक दिश्ट तुका आनी म्हाका आमकां कित्याक पवित्र आत्म तुज्या थंय आसा जाल्यार तुज्या कुडीच्या दोळ्यांनी तूं पळयनाय भावार्थाच्या दोळ्यांनी पळयताय देवाच्या मोगाच्या दोळ्यान पळयताय देवाच्या सक्तीच्या दोळ्यान पळयताय देवान केल्या सर उपकाराच्या ते तुज्या दोळ्या मुखार तें पळोवन तूं जियेताय देखून आज तुजें म्हजें आमचें मनीस जाल्यार हर एकल्याचे आत्मीक दोळे उक्ते जायचे ते उक्ते जावंक एकच वाट देवाचें उतर मात्र न्ही आनी आमच्या ह्या आत्मीक कितें म्हणटा दिश्ट आमी वळखा जाय जेजूक जेजू अशें आयिल्ल्या वरवीं जेजूक वळखल्या वरवीं ताका आमी सत मानलेल्या वरवीं ताजे एकवटांत रावल्ल्या वरवीं ताचे सांगता बसून ताका आयकल्ल्या वरवीं मात न्ही ताजे हर एक उतर सत मानून ते आमी पाळिल्ल्या वरवीं ही आत्मीक दिश्ट आमी जोडटा तिस्सो आत्मीक दिश्ट तुका म्हाका आमकां जेजूक वळखल्या हर एकल्याक देवाचे उतर सत मानतल्या सर्वांक देव दिवन दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.